बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बापा, पुता आणि पवित्र आत्म्या तुका दिन वाजता आर्गानिता मोहिमानिता. या दिसा पासत तुवें हो दीस आमकां सगळ्यांक दिल्ल्या पासत हांव तुका दिन वाजता. हेच भाशेन ह्या म्हज्या भावा भयणाक तुवें आयज हांगासर एकठांय हाडल्यान आनी आयजूतोर आयकोंक तुवें आमकां तयार केल्यान ताज्या पासत हांव तुका दिन वाजता. बापा, तुज्या उतरा खाला आमी चलोंक, उतराचेर सजमोणेन आमी चलोंक आमकां तूं शिकय. जे पळय आयज आमी ज्यो तुवें मिलाग्री आमचे सगळे केल्यात तेजे पासत आमी तुका आर्गानिता दिन वाजता. सुवातेर आमच्यो ज्यो मिलाग्री आयकोन दुसऱ्यांनी आपले तुजे विश्वास करूंक आनीक त्या स्वतान तुज्या उतराक पावर आसा आनी तुज्या उतराक सत आसा ते सजमोन घेवंक जोण एकल्याक. बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याक पाडटय आनीक ही शिकोण आमी दुसऱ्याकूय दिवंक आमकां तुजें बळ दी बापा. हे मागणें कोत्ता बापा जेजूच्या नांवान. आमेन. Amen. आमेन. प्रेज गॉड. बाइंडिंग प्रेयर करूया हा. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या नावान तुवें आमकां अधिकार दिलाय. त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळे वायट आत्मे जे आसात वाऱ्यांत, उदकांत, उज्यांत, जमनी पोंदाक आनी सगळे दोतोरेर. तूं आमचो रोचणार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रोचणे पासत आमी तुका आर्गां आनी मोहिमान दिता. मोगाल बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी सैतानाचे येवजणेक आमचेर आनी आमच्या कुटुंबांचेर आड येता त्या ताचेर नश्टे शक्तीक आमी बांदून घालता आनी तांचो द्वेस कोत्ता. जेजूचें पवित्र रगत जे कुर्सार आमचे पासत वारोयलें त्या अमोलीक रगतान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तूं राखताय. या तुज्या मोगा पासत आनी सगळ्या दुस्मानांच्या फासांतली आमकां तुवें वाटायलोल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. हे मागणें आमी कोत्ता जेजू तुज्या पुताचे नांवी. आमेन. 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 गॉड. Praise Jesus. Good evening. Good evening. Good evening. देव बरी सांज देव दिवं बरी सगळ्यांक. सांज दिवं सगळ्यांक. तुमकांय सगळ्यांक. पेद्रीना, वेलकम. Praise God. Okay, कोणागे टेस्टिमनी हा? हांव आहा पयलो. सांग ब्रदर. चल, कमेस कर. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां दिता आनीक दिन वाजता. कित्याक तो मिलाग्री करीत आहा आनीक दिसान दीस करीता आनी पयली सुवातेर व्हडली मिलाग्री हांव सदांच म्हणटा हांव जितो आहा ती व्हडली मिलाग. Praise God. Amen. Amen. आनी दुसरें म्हणल्यार पयर हांव ओल्डगांव वयतालो आनीक पिलारसान भितरल्यान एक रस्तो गेला भितरल्यान सारको पिलार म्हणजे ओल्डगांव वचपाक भितरल्यान म्हणजे तो शॉर्टकट ते तवशाचे फेस्त जाता म्हणटा पळय ती कडल्यान ते सायडीन. सो वाटेक हांव मोटरसायकल म्हाजी बंद पडली. कोण एकलो फ्रेंड मेळ्ळो ताका जाप केली मागीर बंद स्टार्टूच जायना कितल्या वगत. आनीक तेन्ना टिचींग म्हाका ब्रादराचे जायते फावटी उगड आसता ब्रादर विंचणाचे आनी जायते सांगता टिचिंगाचे हांव आतां वेव्हारान घालता. सो तेन्ना म्हाका तो प्रोग्राम येयलो आनीक हांवें कांयच करूंक ना, फकत देवाक आर्गां दिली. प्रेज द लॉर्ड म्हणूच गेलो. मागीर फुडें वयता म्हाजो एकलो फ्रेंड मेळलो म्हाका आनीक तो म्हणपाक कितें जालें. आमी बंद पडलें. आरे मेकानीक खंय आहा हिंगा? थिंगा फुडें आहा म्हणून लागलो. पूण मेन स्टँडाक काड म्हणून लागलो. Hello? Hello? Praise God. Praise God. Frozen. Hallelujah.
Hallelujah, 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 praise you, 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 praise you. Shri Vidi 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 Shri Lord Jesus, as you said, thank you, praise you, praise you, praise you. आम्ही एक काम करूया, we'll wait for आम्ही आमच्या ब्रदर सुकराक घेवपाक रावया, इतले म्हणून सो आनी कोण दुसरो दिता जाल्यार बरें आहा. मुगे एक हा ब्रदर पण मातशे टाइम ओडली ती व्हडली माझी कॉमेंट्स कर, तितले म्हणून ताची इंटरनेटूय कावल, ताची गाडी स्टार्ट जातली. गॅरेजीन गेला तो. Okay, this is this is I want to question सांगपा but I'm putting it together. I work night shift. Okay, आणि आमका staff shortage बी जाता एक पाटी. So आमका agency येता. Agency लोक कामा येता. So ओ मुगे colleague नी पण agency staff आयलो आणि so तेदो सामचे बरोबर काम करपा आयलो and रातची कितें जाता स्टाफ सामके शॉर्टेज सो आफ्टरनून 12 हाय जाल्यार आमी सो आमचे बरोबर काम करपा लागलो आनी आमी बिजी जाताय सारकी कित्याक थोडो चड पेशंट 40 पेशंट आनी 100 लोक आमी सो बिजी सो वी हॅव टू रश ओ भुरगो मातशें रावलो आनी रुमा वचून फोनाचेर उलोवपा लागलो सो मुगे काम सगळ्यांक चेस करपाचें एनीवे सो तो ना म्हणलें बेल जाताय सगळ्यो ओ खूंय गेलो सो आय वेंट लुकींग फॉर हिम ताका सोदूंक गेलो हो फोनाचेर उलयता दे यू गो मुगे सारकी तकली फिरली हांवें म्हणलें अरे यू आर सपोज टू बी ऑन द फ्लोर तूं हिंग कित्याक फोनाचेर उलयता आनी हांवें तें खरें थापयलो कित्याक बेल जाता पेशंट पेशंट आमी जाय त्या टायमार सो हो भायले आयला आनी रडपा लागलो आनी हांवें म्हणलें तूं कित्याक रडटा सो म्हणपा लागलो आपणागे चेडो हॉस्पिटलां आहा आनी केदो आहा तुगे चेडो म्हणलें 8 years old सो तूं कामाक कित्याक आयलो म्हणलें सो म्हाका आतां खबर ना कितें जालें म्हण सो हांवें म्हणलें बरें चल आतां आमी काम करया तूं आहा आर यू ओके तूं रावपा रेडी आहा नाजाल्यार तूं घरा वचपा जाय ना आपूण रावता म्हणपा लागलो सो आमगे काम जालो तशें आतां म्हाका सुसेग ना दॅट मॅसेज ही गेव मी म्हजी तकली बेजार जाली सो हांवें म्हणलें यो रुमा येलो आनी जालें कितें जालें तूं कित्याक रडटालो सो ही टोल्ड मी आतां नाव वी हॅव टू इमॅजिन हो मनीस लॅडर घेवन निसणीचेर वयर रूख कातुतालो हो दादलो सो तो रूख कातुतालो ती निसोंडांडिका सोडली रुखा कडेन आनी हो तें काम जालें म्हण बॅकयार्डांत गेलो फाटल्यान सो तो फाटल्यान बॅकयार्डांत काम करतालो माय रांदताली भितर कुचनांत हो 8 वर्सां भुरगो ते निसणीचेर चडलो आनी वयर सावन सकयल पडलो ते माय कुचना रावन ढापकन आवाज आयकिलो पूण ती मायन जाप केली ना कित्याक म्हणजे आवाज जात न्ही सो आफ्टर 10 minutes तीन चिंतलें अरे वडो आवाज आयलोलो म्हण ती थिंग वत म्हणल्यार हो भुरगो पडून सगळे रोगत थोडांतल्यान वारून सारको मेला ही इज डेड बिकॉज his brain is hurt he fell down वयर निसणीचे सान तो पडलो आनी तो सारको he is in a bad shape सो ती मायन बोबाड मारली आनी भायल्या सान धांवलो आनी धांवला आनी म्यूट ही जस्ट पिक त्या भुरग्याक उबारलो आनी मोटरान घालो एंड हियर यू कांट डू एनीथिंग विदाउट अ सीट बेल्ट मोटरान घालो मायक फाटल्यान घाली आनी ही स्टार्टेड स्पीडिंग 150 200 स्पीड सारकी एंड वी हॅव फ्रीवेज हियर हायवे आहाय ते भाशेन आमकां फ्रीवे सो
You just have to be careful. Yeah, they low khonmatta and yenzata. So he went through the busy route. So police follow korun lagle. One police chasing front, one the back. Everyone is chasing him. So talkit munta aurana padlam poe. So he's a very poor guy, African poor guy, you know. So they chase korpa lagle until they went to the hospital. The exam police car chase keltaka. Ani hospital Paulo they saw how disgraceful the boy is. You know what a state they brought the boy. And they immediately, the doctor said, they took him inside. Immediately they said, we can't guarantee anything. 8-year-old boy. Okay, so this happened around 5-ish. And 9 o'clock he comes to work. Can you imagine? This is his 2 daughters, 1 son. This is his 3rd child. So he comes to work, and just as he was telling me this story, my tears were just falling and I was almost in shock. And I thought, why did you come to work? You know, now how should I need your pair of hands. How should I treat you? You know, you have left me speechless now. So then one question I asked him, do you believe in God? And he said, oh, sister, I believe in God. God is everything. But he had no understanding of the word brother. So he believed in God. Then I started, I don't know, Holy Spirit just took my thing out, you know, and I was on and on and on. So 1 Peter 2:24, I said, this is what it says. And I sarko phonache Bible kadun tak dakoitam vatspak. So I wrote and I gave it to him. You just be quiet, bell osane answer kor, come here and we won't talk about the child. So I showed him 1 Peter 2:24. Then I showed him John 10:10. What happens is the thief has come to steal your peace, steal your child. But God has come to give him life in abundance. So don't worry. Your main thing is you should not worry. When you have God, you have already left everything to him. So don't worry. And every 5 minutes, his wife is ringing him and wife is crying. And I can hear his wife crying, you know, because he has to pick the phone to console his wife. So one pastor, it seems, stayed there with them. And I said, but what was the reason for you to come to work? He said, sister, I couldn't stay there. All night, I would be hearing wives crying, you know, and I just didn't know what to do. And my spirit told me, go to work. And he came. And look what God did, brother. He found me, right? To give him the word. Anyway, so we started having a conversation. I said, look, I don't know how I'm telling you this, but you have to just mute and start opening your mouth and say, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. I don't even know what I told him. So that was the first night. And all night he's on the phone. I don't know what he was going inside. So, Zale. Now, no sign. He didn't take my number. He didn't take the ward number because he's agency. Next day, we won't see him. God knows when we'll see him next. So I'm asking my colleague, because morning I get busy. I told my colleague, at least you should have taken his number, no? I said, now it's going to bother me. I want to know about this boy. Anyway, and he said, don't worry, Maria, we'll find out. Anyway, after about a week, I think, he met him. My colleague met him. And he said, no, the doctors have not given him an okay yet. He's still in ICU in a very bad shape. And it's still, the pastors are still there praying. Anyway, so done. After 8 months, now I had no touch with him. I didn't know anything. After 8 months, the child finally is discharged home. So as soon as the boy was discharged home, he came looking for me. He came to our hospital and he came looking for me where I work. But those were my days off. So he said, you know what, I came here and the moment they said you're not there, I cried. And I thought, oh, and he's saying, no, I just wanted to see you. So, you know, he said the doctors had given up hope. They first of all queried brain injury because he was intubated and everything. He had a hole. He was, you know, everything was done to him. His spine was injured. So they thought he was spinal. He's paralyzed. He had a head injury, brain damage. He didn't know he would be a vegetable. So slow progress, but slowly and gradually he said, no, my God is strong. I have to be strong. My God has brought me here. My God is. So he kept saying,
Thank you, Jesus. I can see that he is better. I can see him going to school. So he started confessing that, So now the boy came 3 months ago and he started going to school and he's completely normal. So he came to tell me that, and he didn't meet me, So the other day, I met him and he almost gave me a hug. And I thought, hey, how's your boy? And he said, sister, that's what I wanted to tell you. Again, he started crying and he said, I believed in God, but I didn't know God was special. He's saying, think about it. That very night when this thing happened to me, if I had to stay in the hospital, I wouldn't meet you. That means I wouldn't meet God. I wouldn't hear that word of God. So I came to work and all night you kept bombarding me with God's word, which I never heard before. I never heard what you spoke. So all those words kept going in my mind. And then he said, I don't even know, but I knew you spoke about God. He didn't know what I spoke. He didn't know the scripture. He must have lost it. But he knew that I spoke how good the God is, and our God can never fail. So he stayed in those hope. Amen. Praise God. Yes, and it's just like, so he started telling me, the doctors are looking at him now and said, how did that happen? The teachers are looking at him now and saying, how did that happen? And is he okay? And the pastors came and told him, this boy has something to do. This boy is a God's child. This boy, and his name is Samuel. So this boy has something in his life. So I told him, I said, look, now, we have to, he's saying, you tell me anything, you teach me anything, I will listen to you. And I said, no, you don't depend on me. You have to learn. You have to start somewhere. It is your journey. You progressed. Now the problem is, like the family is telling him, it's a very serious offense. Now the boy is okay. He survived. But that offense is still there. He has to appear the court now. So they waited for the discharge and everything. And I said, hey, don't worry. If your child can be saved, that thing can be cancelled as well. So who are you to worry? So I gave him Luke 4:18. He said, the Spirit of the Lord is upon those port authorities and God's favor is upon me. Only this you say. Keep saying it, and believe that God's favor is upon you, because you have seen how God favored you. You have seen how your child is home. If it's not God's favor, can't be a doctor's favor, right? That Satan definitely came to attack you, but he didn't get you because you opened your mouth. And so, yeah, and brother, it gave me, I'm thinking, not because I opened my mouth, I was under so much pressure of my work, because it's hard work for us at night, because we are few of us, and we have to get it right, because we have sick patients, right? We can't just, and I was like, when he said a child, means I was completely disturbed because why did you come to work? But then what he said made sense to me. Sister, I would have stayed at home and cried. I couldn't see my wife crying because I couldn't help her. And he said, I don't know, anytime I'm expecting this, say this is what has happened. So he's prepared for the worst. So he came to work. And then now when he spoke to me 2 days ago, I said to him, your God has done for you marvelous things. So you can't stop. You should not stop talking about God. You must not stop talking about God. Tell the people, tell everyone, because whoever says, don't say, yeah. They say, oh, how did that happen? Tell them, this is my God. It's no one else, not the doctors, but my God. When the doctors were working, God was working through them. So tell them, every word of yours must be God, because your God had a favor upon you. So yeah, he said, yeah, you tell me, I don't know how to talk. I don't know how to talk about God, and it made me feel so beautiful, because when things happen, see, because maybe he loved God, but he didn't know the word. He was not rooted, but God picked him and brought him where he had to be that particular night. Right? And imagine if he was sitting there, he would have been worried, fearful that Satan would have got hold of him. But he came where he could only hear the word of God.
only hear God's word. And he calls me a woman of God, and then he says, he never heard anyone talk how I spoke about the scriptures. I never told him to pray. I told him how good God is. So that's what I'm saying. How we pray for unsaved loved ones and God sends laborers. And why I'm testifying is I felt the beauty of God, what God can do. In the worst thing, God can pick you from somewhere and drop you somewhere where he can love you through someone else. And it just made me feel so awesome the way he was talking. And I thought, praise God, he didn't want to lose his child. He wanted his child, but he didn't know what to do. He just didn't know what to do. And I'm just imagining he was there half dead. And police said, why didn't you bring the ambulance? He said, but the moment I ring the ambulance, by the time ambulance comes, he's dead here. Whatever he's breathing also is gone, because he was in a pool of blood. And that is the glory of God. That's what I wanted to testify, because he wouldn't be able to testify. He wouldn't be able to come on a panel, and he wouldn't understand our language. And I couldn't wait. I couldn't hold or shut my mouth for all that God has done, Jezun. And yes, it was so amazing, so amazing. By Maria, तुझी टेस्टमनी ऐकली आता, पण हांव आतां दुसरेंच कितें चिंता, तुका सांगू कितें चिंता तें? जेन्ना तो भुरगो रुमान काम करिनासतना फोनाचेर आसलो, तुका कितें जालें? त्या वेळार कितें जालें तुका? No, brother, Your fuse. See. No, fuse गेलो. Yes. Fuse गेलो. कितले ना हांव तें म्हणना. God used you. पूण हांव कितें म्हणटा, कितले पाटी आमी आमचो फ्यूज आमी जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सिच्युएशन कळटा आमकां, ती कितल्या त्रासान आहात, आमी कितले पाटी तांकां आमी तांचे त्रास कितें आहात ते तांकां तांची ओळख आसूना जाल्यार ते रागार जाता, आमी कितले तांकां म्हणटा तांचे कितें वायट उलयता, जज करता, कितल्यो खबरो करता. पूण जेन्ना आमकां कळोन येता की हो लोक त्रासान पडला, ती खरेंच ताका ओहें जाता, आमचे जे काळीज आमचो टेम्परेचर जो 100 आहलो आतां -10 जाता. सारकें होय की ना? येस सी हांव पळयता कितें की तो भुरगो आयलो, तो म्हणलो म्हाका नाका रावंक तिचर, कित्याक ताका देवाच्या उतराची सोजमणी नासली, ताका देव कोण तो वाचतलो वतलो तें कांय खबर नासली. तो ती बायल रोडटा म्हणून तो आतां कामाक येयलो. कामाक येवन आतां तो काम करिना, तो फोनाचेरूच आसा, म्हणजे ताका तो फकत एस्केप रूट काडली ताणें. पूण पळय देवान कितें केलें तें, देवान तुका थंयसर दवरली, देवान तुका यूज केली ताका देवाचें उतर दिवपाक. पूण केन्ना, जेन्ना तुका सोजमणी मेळली की तो त्रासान आहा म्हणून, तो इतलो आतां म्हणजे ताजो पूत इतलो हॉस्पिटलान आहा, पूण समजो जस्ट थिंक फॉर अ मोमेंट, आतां तुवें पळयलें न्ही ताचे बायलेक आतां कितें जोर पडला, वा भुरग्याक जोर पडला, ऑर तिचो कितें सिली रिजन आहलें, कितें कोत्तिली आहली ताका, तूं हांगा कामाक येयला फोनाचेर उलोवपाक, तूं आयला हांगा हें करपाक. जेन्ना तुका कळ्ळें तो ताका सांगलें ते उपरांत, तेन्ना तुवें सगळें सांगलें ताका. भायर येतकूच रोडोन कॉमेंट्स करतकूच तेन्नाच कळ्ळें की अरे बाबा तूं कित्याक रोडटाय, तेन्ना तुका खबर पडली. ह्या वेळार जेन्ना तूं गोवायकी दिताली, हांव चिंता कितले पाटी हांवूच खबर सांगना, कितले पाटी आमी दुसऱ्यांचे सिच्युएशन पळयनासतना आमी म्हणटा अरे तूं हें करनाय, तें करनाय, तें करनाय, कितले पाटी म्हणटा हांव. आमी कितें म्हणच्या पयलीं आमच्यान विचारूंक जाता, बाबा कितें जालें, कित्याक तूं फोनाचेर आहाय, तूं जाणय हांगा हॉस्पिटलान आहा, हांव एकटी आहा. पूण आमी जेन्ना तें पडनासतना आमी तें ओपन करता, पूण तें आमकां कळोन येता, एवरीथींग चेंजीस. काम चेंज जालें, ताणें काम केलें, ताणें म्हाका दिसता मन लावन आसता काम केलें, तूं आपलो हात कोत्ता लायक अ रोबो. पूण खरें म्हणल्यार प्रेशर तुजेरूच आहा, तूंच तें सगळें कोत्ताय, कित्याक ऑल द थिंकींग इज स्टील युअर जॉब. पूण त्या वेळार तुका देवान ती कृपा दिली, देवान तुका टू मॅनेज द होल थिंग
प्लस टू मॅनेज हिम ऑल्सो. तुका आता Yes. 2 कामां आसलीं त्या वेळार. Yes, एक तूं yes. ताका देवाचें उतर दिवपाचें आनी दुसरें तुजे पेशंट आले तूंच हॉस्पिटलान हाय. तूं नर्स Yes. म्हणून तुका थंयसर कितलें पळोवंक जालें Yes. रायट नायटीक. बट लूक एट द ग्रेस ऑफ गॉड. देवाची कृपेन तुका सगळें करूंक जालें. देवाची कृपेन तुका ती शक्ती मेवली, तुका ती कृपा मेवली, तुका ती घोटाय मेवली, ती देवाची जाणवाय मेवली. सगळें तें करून तूं आतां आयज पळयताय की त्या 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 दादल्याक तुवें आतां भावार्थ म्हणजे यू गेव हिम द फेथ आनी आतां ते आख्खी फामील. आनी दुसरें कितें देवान त्या आपल्या पुताक वांचून दवरलो जाल्यार आतां ते पुलीस केसूय ती Guilty. काबार जातली. दॅट इज फॉर शुअर. That is Sure, for sure. Praise God. Yes. Thank you, Yes. Jesus. Praise God. That police case is cancelled. So now he's worried about the police case. तो म्हणटा आसूं हांव जेली वचपा ready. I said, shut up, don't open your mouth. I said, you are a child of God. We don't go in the jail. We put others in jail. So you don't this, So yeah. So but then now they'll look into it. So yes, praise God. It was so awesome. It Praise was just God. so amazing. Praise God. Yeah. Praise God. कितले फाटी आमच्या जिवितान आमीच त्रासान पडटा, आमकांच कितलें काम आहा. पूण जेन्ना आमी दुसऱ्यांची खबर आयकता, आमी पळयता, आमी जेजू कडेन वता म्हणटा जेजू वय हांव रागार जालो, म्हाका हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, रांदूंक जाय, ऑफिसान वचूंक जाय. पूण जेन्ना आमकां कळटा कितलो लोक हा संवसारान जो आजून तितलो आमचे ओन त्रासान पडला, तर आमचें सगळें चेंज जाता. आतां आमी जे बागामामा जाल्ले ते आतां आमी सामके हाचे भशेन बोकड्या भशेन जाता. वय की ना? Yeah, but one thing is he got that taste of the word, Now adon this पहिले म्हाका मेळ्ळें तेन्ना तो म्हाका म्हणटा तूं म्हाका कितें सांग म्हणटा देवाचें, म्हाका शिकय म्हणटा, हांव शिकता म्हणटा. I said, don't worry about that. I will teach you. Don't worry. But you have it's good that he is willing, And so it's really beautiful. And he's saying म्हाका भुरग्याकूय शिकोवपा जाय म्हणटा आपणाच्या. So yeah, I just had to testify this, brother, how amazing God is. Amazing. जेजू कारगा. जेजू कारगा. Yes. जेजू कारगा. ते सगळं देवाचो प्लॅन असतात. आमी Yes. नो टाइम वय ताचे कामाक येवंक नासलो जाल्यार तूं ताका मेळचें ना, ताका देवाचें मेळचें. Yes. ना आनी ते एजन्सी ते वॉर्डां आसा ते वॉर्डां ते सगळे वता पूण तो मुगेलेच वॉर्डां कितें आसपा जाय आसलो ती राती प्लॅन आसलो देवाचो. प्लॅन आसलो. Exactly. So yes, praise God. Praise God. Okay, brother, over to you, brother Sukor. Praise Jesus. Praise बाबा Jesus. सुकूर तू गॅरेजीन पोत्तून गेलोय. तू कॉमेंट्स करताय टेस्टिमनी दिवपाक आनी मागीर सोडटा आमकां गॅरेजीन वचून पोत्तून येताय. अशें आनी कितें करताय? तो माकोड आसता न्हू मागीर ओडपाक नेट हेराची दोरी तेन्ना तेका घालता मागीर मार मागीर ते आतां पोत्तून येयले पळय Praise God. देवा Praise कारगां God. पोत्तून देवा कारगां येयल्ले नेट. सो हांव आमच्या आयज ऑफिसान गेल्लो आमच्या हितून म्हणजे हांव बोटीर वचपाक ते कोत्ता पेपर्स वर्क आहले थोडे. सो ते पेपर वर्क करपाक म्हूण थिंगा गेल्लो. सो आनी थिंगा गेलो मागीर ते पेपर कितें हाड म्हूण सांगलें म्हाका मागीर हांव पोत्तून येयलो पेपरां व्हरपाक घरा कडेन आमच्या. सो घरा कडेन व्हरोंक येतो म्हणजे थिंगासान काडलो आनी येयलो म्हाका कांयच खबर ना. आनीक येयलो म्हाजी पेपरां घेतलो पोत्तून ऑफिसान गेलो. पोत्तून ऑफिसान वचत जाल्यार मिलाग्र म्हणटा ती म्हाजी ब्रेसलेट दिसता थिंगा पडलेली आहली पळय. Oh my God. Praise God. सो म्हाका खबर ना थिंगा पडल्या म्हूण. ती म्हाका फोनार फोन मारता आनी हांव म्हाजे ते पेपर व्हरपाक येयलो. आनीक तेज्या उपरांत गेलो थिंगा वचून मागीर तेमी म्हाज्या हातीन दिले काडून वचून. So this is a miracle. The God is doing all the miracles. पयलीं सगळे Praise देव. Jesus. So Wonderful worker. Miracle worker. हय सो थिंगा दिलेली ते हांवें केन्ना म्हणजे अशें करून हांवें हें जावंक ना म्हाका पळय हांव मागीर सोदतलो आसलो. देव म्हाका कितलो राखता पळया. Praise God. Praise God. Awesome. Thank you, Jesus. जेजू कारगा. सो माग नासतना देवान दिली पळय. माग नासतना सांडलेली वस्त माग नासतना मेळ्ळी. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. जेजू कारगा. Praise God. Praise God. आणि कोण आहा?
वय सिस्टर हांव आसा Ore, go, Maria. कितें जालें आमी ब्रदर जॉन्सनाचे रिट्रीट आसलो न्हू गुजराता तर आमी थिंगा गेल्लीं तर म्हजे बरोबर आमचे ग्रुपान खूब जाणां आसलीं तेणे एक ते म्हाका सांगलें एक बायल आसा तेका तुज्या बरोबर व्हर तेणें सांगलें बरें हांव ती बायलेक वळखना नायदर शी नोज मी ओके तिका म्हाका तेणें नंबर दिलो आनी कॉन्टेक्ट केलो आनी तेका सांगलें आमचे गेटी भायर राव आमी येता तेणें कितें केलें हांवें तिका आमचे गेटी सांगलें ते गेले आनी दुसऱ्या मीन 1/3 तिसऱ्या बिल्डिंगान थंय रावले तर आमी गेटीर गेले आनी ते ना कितें जालें आमी तिका फोन केलो म्हणटा आपूण दुसरे गेटीर कित्याक ना म्हणटा आपणाक न्हू घरा वचोंक जाय कित्याक घरा वचोंक जाय तुका रेटिकाक येवंक नाका येवंक जाय पूण म्हजी तकली फोडटा एकदम अनबेरेबल तेका तकली फोडटाली मागीर सांगलें ते येयले आमच्या गेटीर आनी बसले रिक्षान आनी आमी गेली आमी कोणाशीन गेली दुसऱ्या जाग्यार आनी गेली मागीर म्हणटा आय कान बेर म्हणूंक लागलें कितें जालें चड फोडटा हांवें सांगलें राव काय फोडना तकली ते सैतानाचें काम ते तुका पळय तूं आमचे गेटीर ये म्हणल्यार तूं दुसऱ्या 3rd गेटीर वचून रावला ते तुका घरा वतालो ते मागीर तेका हांवें प्रे केलें तेका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तेका जीसस bore all our sickness in his body on the cross and by your wounds my head is stopped तेणें म्हणलें आनी हांवें थँक्यू जीसस म्हणटूच राव मागीर हांवें तूं गिफ्ट ऑफ टांग हा तुका तो ना म्हणलें तूं जाणाय हालेलुया म्हणूंक वय हांवें चलो आमी तिगाय म्हजो घोव आनी आमी तिगाय म्हणून हालेलुया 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 शी गॉट दॅट गिफ्ट यू नो तेजी टांग ट्विस्ट जावंक लागलें Wow. and then in a minute then I said now you thank the Lord okay तेणे मागीर म्हाका म्हणलें वद्देवरान सांगता म्हजी तकली बंद जाली फोडपाची पेन गेली आनी सांगलें आतां तूं कितें खाली धन्यवादूच कर प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीसस म्हूण ते सिस्टर आमी गेले आनी आमी आफ्टर ऑन संडे आमी रिटर्न येताना तेका हांवें तेका शिकयलें न्हू गिफ्ट ऑफ टांग हें आनी थिंगाय आमकां ब्रदरानूय थिंगाय प्रेज इन टांग वी वेंट वर्शीप तो आमच्या बरोबर रिटर्न येताना इट इज 1.5 hour जर्नी ते आमचेशीन काय उलयना आनी तेका सांगलें तूं स्क्रिप्चर घेवंक जाय आनी गो यू हॅव टू गो इन टांग म्हूण समजो बाय द वुंड्स ऑफ जीसस आय एम हिअर थँक्यू जीसस प्रेज यू हालेलुया हालेलुया म्हणतूच राव कसलें स्क्रिप्चर तुका कितें जाता तें घे ते जाणा ते कॅथलीक ते आमचे ते जाणा तर मागीर तेका खूब प्रॉब्लम आहा सिस्टर गॉडली मॅरेज आनी सांगलें तेका तूं आयकता व्हिडिओ बा वय म्हाका धाडटा कोण मागीर सिस्टर ते उलयनासतना 1.5 hour she was in tongue with the scripture. Wow. And then she's saying, Maria, my head has disappeared. Completely pain has disappeared. Praise Jesus. It's so great, sister. पळय आतां ते आमच्या बरोबर येवंक नासलें ते म्हाका मेळोंक नासलें ते वर्ड तेका मेळोवचें सो द ग्रेट वंडर वर्किंग लॉर्ड आमचो कितलो तो God. See, that's exactly like what I said earlier. Yes. So ते गेटीर गेल्ले जाल्यार तो ती मूय आहलो ती ताका धांवडायत आहलोली वय सो तूं मूय येवन व्हडली घोण मेळ्ळी आनी घोणीन ताका sister. Jesus, wow. And That's इतले problem हा नो sister. I said, don't worry, everything will be solved. तेका गोवान तेका घरांतली बी भायर काडल्या. I said, don't worry, he will join. What God have joined, no one can separate. yes. एक उगडास दोर सांगले हांवें आनी ते आयकता व्हिडिओ बा आयकता इन द वर्ड ऑफ गॉड ते म्हाका विश्वास हा म्हजो घोव आपणाक पोतून आपयतलो आनी तेका 6 years old चायल्ड हा तो चेडो तेका सांगता पापा पापा Psalm 51 वाचो Psalm 91 वाचो. So beautiful. He's 6 years old boy and he's really changed. God has a plan for everything. I said, trust in the Lord, but show your agape love to him also. ते म्हणटा हांव दाखयता तो म्हजे थिंपी बा उडयता पळय देवाचेर उडोवंक ना देवाचेरूय थिंपी उडयतालेत न्हू सगळे ना ते सगळे सारकें जातलें just trust yourself in the Lord. Praise God. And it's so amazing. Maria, are you in touch with her? Yeah, I was calling her, but she's not answering. Okay. I called. Yeah, I called her also. God sends perfect laborers, you see. Yes, that's what Sister Malini also was telling me. You call her sometime. Yes. I was calling her, but she's not answering. Maybe busy. Anyway. Very good.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Praise you, Jesus. You are a Maria. You are a sword. Tolwar. That's why. Chop mass kurpataji. Praise God. Praise Praise God. God. Praise Praise God. God. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Praise sir. the Lord. Thank you, Jesus. Who's next? Hello? Ani kona ha? Arre, kona? Praise Jesus. Hiding असतील ते काढ बाहेर Praise ओढून. Jesus. Praise Jesus. कोण पण हा? Brother, apoy re tanka. Praise the Lord, sister. Praise the Lord, Scholastica. There you go. Go ahead. Okay. माझी इंगा सर माझी एक स्पिरिच्युअल मदर हा. Okay. So ती आता टेस्टमनी दिता. Praise Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Video घालपा Maria. जायना? Thank you, Jesus. व्हिडिओ घालता? व्हिडिओ घालतो. तो कसा आहे व्हिडिओ? ओके. दाखवी नाव दाखव. ओके. व्हिडिओ घालशील जाल्यार सगळ्यांक पळोवंक दिसतली तुका. वय ओके. हांव मातशें फाटीं सरता हांव सारकें. तुका मागीर तिला वाटेक मेव जाल्यार कोण ताप तुका करून मेवत मेवतली. जाल्यार मागीर तुका आनी सगळे ऑटोग्राफ घेतले तुजे. Praise God. ओके. ओन्ली तिका म्हाका हांव मातशें पयस सरता हांव सारकें सगळ्या. काय नाही सर. Oh, Okay, praise this is God. my spiritual mother. Wow. Praise God. Yes, Praise God. You my are very, spiritual mother. you are So- very beautiful. सारखी सोल्दारा भाशेन दिसता ती. सारखी सोल्दार. Praise God. Yes, she is soldier, Sarko soldier. Praise God. I'm 76 years old. Wow. Wow, you look very young. In 16. Yes. Thank you. God made me young and young. Yes. Okay. Santi, So yes. आता हांव तुमकां एक म्हणजे जायत्यो टेस्टिमोनी आहा एक आनी दोन देव एक सदांच कितें जाल्यार म्हज्या जिवितांत कोताच. एक म्हयनो जालो आमगे घरान जायते व्हडले मूस येताले सारखे गांजील कशे आनी सदांच 3 वरांचे येवप आनी बरे एक इतले सारखे आनी आमी जीव दोताले एक रुमान थिंग जायते पडप हांवें म्हणो सदांच ह्या रोगात येयनाय ते भायल्यान येयनाय भायल्यान लायट दोन चोयली थिंग येताय काय म्हण येयनाय फकत घरांतूच एक दिसा आमी कितें केलें हांवें कितें केलें सगळ्यो लायट पालोयल्यो तुया म्हाका थंय वयतले ते सारके मुगे रूम तिसरो आहलोलो सारके 3 वरांचे मुज बोले येयले म्हाका इतलो राग येयलो सारको हे म्हाकुटा पायले काय मु हिंगा हांव सारको आहा चोय लायट गायली होली वॉटर घेयलें म्हळें जिजस या तुगे घोर ह्या गँगेन Praise तुमगे घोर God. get out from here तुमी जाग ना हिंगा आनी सगळे आजमेत मारले Wow. सायकल रागान मारले जेजू तुगे घोर तुमी सगळ्यांक भायर उडय तूं आमगे जेजू तूं मुगे दोनी तूं मुगे सर्वंट अशें म्हणून सांग रागान मारले आनी ओगी बनी दोन गेली ते आहलो तेच्या हाय आनी येवूं नाय दुसरे दिसा मुगे चेडा सांगितलें बाबा चोय म्हण हांवें अशें उलोवलें वय दुसरे दिसा कितें केलें आतां आमकां लायट दवरली आनी सगळे आजमेत मारले जेजू हें तुगे घोर हे मनशान सगळ्यांक तूं भायर घाल हें जेजूगे घोर हें आमकां रावपाचें तुमकां रावपा न्हू हें आनी तुमी आमकां मागीर धोड मुखार दिश्ट पडपा ना अशें म्हण सगळ्यांक मारलें आनी न्हिदवली एक पासून मूस ना दिसाक आमकोडे तेंच कोले एक पासून मूस ना मागीर मुगे चेड्या सांगितलें बाबा चोय म्हणलें चोयलो आतां एक मूस ना तो फकत 3 वरांचे येताय तेजे आमी ते फूंय पोहाय आतां हांवें कितें सांगू त्या फूंयसोन येताय ते घरान कांय नाय भायल्यान कांय नाय दिसभर लायट आसोता 12 वर पासून लायट आहा 1 पासून लायट आहा एक मूस येयना फकत 3 वरांचे इतले गांजील अशे सारखे जेजू थँक्यू तुका इस्कोलास म्हणूं लागलें म्हाका तूं आजमेत मार जेजूको माग फकत तितलेंच माग जेजू कडेन हें तुगे घोर तूं सांबाळ तरी थँक्यू जीजस आज पासून एक मूस ना आता चेड्याची Praise God. जेजू देवा कारगा, कार्य. जेजू कारगा.
तुवें ते सगळे त्या गांजिलाक बिजाक इतले तिडकीन उलयली तू ते आनी भियेले जेजूच्या नांवान ते भियेले आनी पयस गेले तुज्या भावार्थान तुवें आतां आमकां आयज तुज्या गोवायकीन आमकां कितें शिकयलां जाणाय जेन्ना ते कितें येतात आमच्या घरान त्रास करपाक आमी तांचे कडेन मोगान उलोवपाची गरज ना आमकां सामके रागा बरीत म्हणूंक जाय आतां पळय आमची तूं आदली थोडो वगड पयलीं आसली ती आमची सिस्टर मारिया तुवें पळयलें ती हॉस्पिटल आली कितली रागा बरी जाल्ली त्या भुरग्याचेर तूं आतां रागा बरी जाले सगळे त्या उमल्यांचेर आतां ते उमले खंय गेले आतां पयस गेले ते आनी ते म्हाका दिसता खिचर कोणशाक वचोन रडटात ते खिचर आतां पूण ते तुका केन्नाच त्रास दिवचे ना कित्याक तुवें ते आलमेन मारले ते रागा बरीत तांकां सगळे पयस गेले जेजूच्या नांवान Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. मुगे चढ़ा दादा, आनी एक सांगता मुगे चढ़ा गेले स्वतः फाटी तांची डुबालो हुई तर फाटी कोणे आंको कच्च जालो ते तेगे सदांच ते गेले ते ट्रबल सारको की तू वखद कोली दोतराबले वयता कित कोता पूण ते जेजू काय मागिले स्कॉलर्स खान म्हाका एक प्रेयर दिले जीसस युअर बोन्स आउट ऑफ जॉइंट ते प्रेयर दिले तेणे म्हाका ते तूं म्हूण 10 पाट म्हूण हांव सदांच ते म्हणूं लागली जेजू पासून आनी सगळो मुगे तोंडाकूच आसलो ते सगळे तरी आज मुगे चेडो दोतोर पास जालो कांयच ना कितेंय आनी बोटीचे गेलो एसेली बोट मेळ्ळी तेका सांगी धाकटी बोट जेवण आमी सांग फर्स्ट क्लास सदांच इंडियान मेळटाले आनी सदांच दाळ भाजी आनी तो दाळ भाजी हाय नासलो पर म्हाका बरो व्हिडिओ कान धाडा आपणाक कित कित जेवण आसता आय सेड थँक यू जेजूस तूं सकाळ म्हूण फकत उठोन म्हूण म्हणलें जेजू थँक यू तुका थँक यू म्हूण पयलीं सदांचो आपणा आज पासून तूं ते बरें करून दवरला आनी सगळे मुगे तुवें बरें करून म्हूण थँक यू तुका इतलें रोजार कर म्हणलें चड कोनाका पूण तुवें आमकां आतांच म्हणलें की तो दोतोर जाला म्हूण तो मेडिसीन शिकलेलो कितें शिकलालो तो ना ब्रदर तो बोटीर गेला हा बोटीर म्हणजे दोतोर पास जाल ब्रदर दोतोर पास जालो मेडिकल पास ओके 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 मेडिकल पास हांव म्हणटा दोतोर पास जालो आनी बोटीर कित्याक गेला तो हॉस्पिटलांत वचोंक जाय Jesus. प्रेज गॉड प्रेज ब्रदर ताका गॉड देवाचें उतर धाडला शिंकोंक धाडला थिंगा तेजे मायन ताका शिकयला न्हू तो आतां थिंगा तांकां शिकयतलो म्हणटा सिस्टर म्हाका एक सांग आतां तुजें जेवण ताका बरें लागता बोटीचें जेवण बरें लागता पूण हे पाटी बोटीचे बरें जेवण सांगलें फर्स्ट क्लास तुका केन्ना वता हिंदू आतां पूण जाणा मुगे चेडो 34 years पूण तेका हांवें आजून लावपा जायो मामी Oh my goodness. मुगे 2 जाण भुरग्यां Oh my God. तीग जाण चेडे आनी एक चेडू 2 जाण चेड मुगेले देवाबलीको गेले एकलो गेलो 13 years एकलो गेलो 21 years आनी हो चेड मुगे लिमा कडेन हांव 40 years जालो की हो चेड जालो मुगेलो आनी जेजू म्हणटा हो म्हाका तूं कित्याक दिलो रे तुवें जाय लोक तुका मागता तें मुगे तो 2 जाण आहा ही पूर म्हाका पूण म्हाका खबर आसना मुगे आनी एकलो वचपा आहा म्हणून आनी जेजू म्हण हांव कितू लोक तुका जिम घाल मागताय तें दित तूं पूण तरी ताका मुगे पातोक भोगसून म्हाका देवान दिले Praise God. तूं थँक यू जीजस आत देखून तू ताका लायता प्रेज गॉड पय पय ना हांव थोड्या टायम पयलीं म्हजे सिस्टर मारियाक म्हणटालो तूं बिश्टी ताजे त्या भुरग्याचेर रागार जाली पळय आतां हांव कितें म्हणटालो तुका हांव तुका म्हणटालो आतां तूं केन्ना बोटीचेर वेताय पूण तुवें आमकां सांगलें की तुजे दोग पूत आतां तुका 4 आहले आतां दोगूच उरल्या काय चेडू आनी चेडो चेडू दोग जाण आतां एक 21 वर्सांचो आनी दुसरो कितले वर्सांचो 13 वर्सांचो कितें आहलें ताका 13 वर्सांच्या तेका सायकलीचेर एक्सिडेंट जालो एकल्याक एक्सिडेंट जालो ब्रदर ब्रेन हॅमरेज जाली आनीक 21 years old तेका कॅन्सर जालो ब्लड कॅन्सर जालो Oh ब्रदर my God. येस आनी भयणी म्हणजे तुका आमी पड आतां तूं आतां गोवायकी दिता
आमकां हें कळोन येता की तुजे भितर कितलो देवाचो मोग हा. देवाचो मोग. येस येस तो तुजे इतले ल्हान पिरायेचे भायर पडले, कोण दुसरे तुजे जाग्यार आसतलो म्हणून तुमचे पूत मेले आनी तूं आतां इतल्या खुशालकायेन तुजी गोवायकी दिता कितें जेजून गेला तुज्या जिवितांत, तेंच आमकां इतलो आमकां ती उर्बा येता, कित्याक जी तूं गोवायकी दिता ह्या वेळार खरेंच भावार्थान बोललेली तूं, खरेंच भावार्थान बोललेली. ते उमले तर धाडले सगळे भायर. आतां पुताक बोटीचेरूय धाडलो. आतां तूं आमकां सगळे आमच्या सगळ्या पासून आतां एक मातशें मागणें कर, कित्याक तुजें जी एनॉयंटींग हा, खरेंच म्हणल्यार तुका सांगता द एनॉयंटींग ऑफ जॉय जी तुज्या जिवितान हा, ते मागणें आमचे सगळे पासून कर ह्या वेळार, कित्याक तुजें येस प्रेज गॉड. Brother, only mother, maka hayen केन्ना पळोवंकूच ना. Only mother, she is so strong न्हू. खरें तिचे चेडे दोग जाण गेला. हांव तिका पळयत न्हू, हांव इतले खोशी जाता, इतले सारखे खोशी जाता ब्रदर, की हायेन ओन्ली इवन तिचे दोग जाण चेडे गेले तरी ती कितली खुशालकायेन उलयता, कितली मोगान उलयता. ओ माय गॉड. मागीर आमी दोगांय रोजार कोत्ता, त्योस कोत्ता, दोगांय आमगेर येता ती. म्हजेशीन केन्नाय आतां तेजो चेडो बोटीर गेला, केन्नाय चेडवाशीन वयता नावेली, केन्नाय म्हजेशीन एकली आहा म्हणटा म्हजेशीन येता न्ही दोग हिंगासर. आनी हिंगा म्हाजेशीन चड आसता, एकली आसता. आतां चेडवाशीन रावना. चेडू सांगता तुका आतां दुसरें चेडू मेळ्ळो आनी आतां म्हाका सोडला म्हणटा आनी हिंगासर येता. इतली सिस्टर ती इतली स्ट्रॉंग. हायेन ओन्ली तिचे दोग जाण चेडे गेले पूण ती केन्ना रडना. पूण केन्नाय हांव प्रे कोत्ताना न्हू तिका रडोंक येता, कित्याक जरी तर आपूण हें प्रे जाणा आसले जाल्यार म्हजे चेडे वाचतले आसले म्हणून. कित्याक तेन्ना सिस्टर ती प्रे बाबडी नको आहली, ते वर्ड ती नको आहली. पूण देवाचें उतर अहें ती देव अहें मागताली म्हज्या चेड्याक बरो कर. पूण आतां हांव प्रे कोत्ता, तिका सांगता आनी आतां ती मातशें रडटा. ह्या प्रेयान कितलो लोक बरो जाता म्हणून कितली रडटा ती आतां की. पूण ही रडना, पूण हें आपूण उतर जाणा आहले जाल्यार म्हजे चेडे वयचे नासले म्हणून ही रडटा. इतली ती स्ट्रॉंग, पूण इतली स्ट्रॉंग ब्रदर ती हायेन ओन्ली मामी पळोवंक ना. इतली स्ट्रॉंग. नो आतां स्कॉलास्टिका जेजू तुका उजार कोत्ता दुसरे भुरग्यांक हे प्रेयर शिकोवपाक. So nice mother, she is so strong आनी कितली बरी. Oh my God, very nice. आंटी नावेली येत जाल्यार आमगेर यो. ओके. बरें. तूं जाणा म्हजी माय ल्हान आसतना 11 वर्सां आसतना मेल्ली. माय आनी पाय आमचो बाराबरी मेल्ली. मायच्या फाटल्यान पाय 2 म्हयन्यान मेलो. म्हगे दोग जाण भाव आनी एक हांव भयण. म्हज्या जिवितांत मागीर सोयऱ्यान म्हाका वयल्यानीक बॉम्बे खंय सांगायली सेंट जोसेफ कॉन्वेंट बँड्रा. थिंगा हांव 10 वर्स रायली आनी रात त्या दिसा हांव जेजू भागताली. आज मुगे पायक दाखय, आज मुगे मांयक दाखय. अशें करून सदांच्या जेजूक मागप. जेजू सायडी मागे फोटो आहा एक, थिंगा व्हडली इरमाज आहा जेजू अशें करून घेवन आहा ती. थिंगा वचोन हांव थंय रोठाली. थंय मुगे मांयकय वयली पायक म्हाका तूं दाखय तेका खूंय आहा. ना आनी कितें दाखयतालो सपनाक, दाखय नासलो केन्नाय. आनी मुगे जायती फ्रेंडां म्हाका बरी कोताली सारकी. सिस्टर आयको येता? वय सारकें क्लियर. तरी मुगे काजार जिवितां पासून म्हाका बोर गो साय बाडतेलो. थंयच्या बरो दिसनासलो पूण साय गुणान बरेलो. मुगे घोव मागीर म्हणूंक लागली चोय कितें सगळें तुका शेत बाट घर सगळें. हांवें म्हळें हितू सगळें बरें आसा जाल्यार हांव चेडो तुज्या बरो दिसपा ना. हांव बॉम्बे रायलो चेडूं आनी तुगे दोगोय भाव म्हणूंक लागलो तुजे बोले रावूंक जाता. हांव इतली खुशाल जाली म्हाका आनी कांचपण गेलो ना. घोवाचें घोव आनी कितें हांव कितेंय काम करूंक गोबूल आहा. मुगे दोगोय भाव म्हजे बोली आहाय. एक भाव तिचो न्हू सिस्टर, एक भाव बरो आहलो, एक भाव केन्नाय हें जातालो आनी ती पळयताली त्या भावाक. आनी जेजूक हांव रोठाली. जेजू
तुझी माई खंय वयली पाय खंय वयली आज कोणूय फाव कर म्हाका हे बाबा हॉस्पिटलाक घाल तुवें फाव करूंक खो जायो आनी कोणूय फाव कर हॉस्पिटलाक घालो मागीर वयताना सॉरी म्हणटाली हांवें तुका जाय तो उलयलो जेजू न्हू आतां हांव खुशाल Praise God. जालें जेजू म्हज्या जिवितान सगळे देवान सगळे म्हाका बरें केलां जेजू कारगा भयणी म्हजे वय तू मातशें आमकां आमचे सगळे पासत एक मातशें मागणें कर ल्हान मागणें कर प्लीज ओके कर मागणें कर ओके दाड बापा आज हे सुवातेर तुवें म्हाका हाड म्हूण तुका काळजांसून हाडिता हे सगळे भयण भाव आहाय तांकां हांवें तुगे बरे बोलात आनी कृपा दी सायबा तांकां दाखय कितकोन जेजू मोग करूंक जाय तो आनी दुसऱ्यांक कितकोन जेजू मोग दिवच्या जाय तो तांकां तुगे गोठाय दी तांकां तुजे कृपेन तांकां बरी मुज दुनिया एक मुगे भावान भयणी तुज्या हातीन घाता तुजे कृपे बेडसांव तेंचे घाल तेंगे भुरगे बाळाचेर सगळ्यांचेर दोळ बापा तूं आमकां केन्नाय सांडनाका आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी आमेन आमेन आणि Amen. मोगळा बापा God bless ही you. आमच्या भयणी पासत आमी तुका आर्गां आनी वाखाण दिता बापा तिजो पाय तिजो माय इतल्या ल्हान पिरायेचेर जेन्ना ती 11 वर्सांची आसली तिणे तिच्या पाय मायक पळोवंक ना ती व्हड जाली आमच्या पाय माय नासतना पाय माय तिचो आसत जाल्यार कितलें आमकां बरें जाता पूण तरी तुवें तिका ह्या पिरायेचेर तुवें हाडल्या 2 पूत तिचे गेले पूण अजूनय तिजी खुशालकाय तिजो जी शांती तुवें दिल्या तिका भितर जी शांती दिल्या ती आयज आमच्या बरोबर हांगा गोवायकी दिवपाक येयल्या आनी तिचे पासत आमी तुका बापा आर्गां आनी वाखाणणी दिता आनी जे ती मागणें तिणें आमचे पासत केलां जे एनॉयंटींग जे पावर तुवें तिका दिलाय इतली खुशालकाय इतले खुशाल रावपाक सगळे त्रास भोगून ही खुशालकाय आमकां एक एकल्याक ह्या वेळार तुवें आमकां दिली म्हणून आमकां ती घोटाय दिली म्हणून आमी आमच्या त्रासांचेर आमच्या प्रॉब्लेमाचेर आमी चोत्राय धरिनासतना फकत तुजें उतर आमचे फुडें धरून तुजेर आमची चोत्राय धरून आमी आमचें जिवीत ह्या भयणी भाशेन जिवंक तुवें आमकां फरमायलाय म्हणून आनी तुवें आमकां तिजे मागणें तुवें आयकलाय म्हणून आमी तुका बापा आर्गां आनी वाखाण दिता जेजूच्या नांवान आमेन Amen. Amen. Thank you, Amen. sister. Thank you, Amen. brother. Thank you, Jesus. Praise Thank the you. Lord. Praise Praise the Lord. God. Thank you, Jesus. तुझं नाव Thank कितें you. तुझं नाव कितें Thank you, You know, Jesus. Maria Immaculada Martins. सगळी संस्था Maria Immaculate Conception ना Praise God. Maria Praise God. Immaculate Conception सगळी सायबाचें नाव तुका हाय आणि मुगे तुजेंच पाय नांव न्हू आसा. सदां मुगे पाय येल म्हणटकच म्हाका कांतार म्हणटालो ते कोसेसांव सायबींचे खंयचे Immaculada Concepcia Santa Maria Virgem पाय बेतालो जेजू म्हाका ते कारगा कांतार अजून पासून म्हणजे कानांचेर आहा ते बाय मारिया माशी या सुमाना ये तू तुझे आणि गोवायक येवपाक जाय आमकां आयकोपाक ओके सोदां बुधवारा यो आता ती पोटाक वयता फाल्यां सॅटर्डे ओके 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 मुगे मारिया मुगे तू friend- बुधवारा आहा तेन्ना यो ओके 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 Praise प्रेज God. गॉड प्रेज गॉड ओके तुका फोन आमचोय बावाट मातसो वाडटलो ओके वाढलो. ओके शुअर शुअर Praise सर Jesus. येतली Awesome. Thank you, Jesus. प्रेज गॉड Okay. आणि कोण हा Thank you. आणि कोण हा आमकां गोवायकी दिवपाक प्रेज गॉड Praise आमी God. जेजू कारगा आणि वाखाण दिता आमच्या बाय मारिया पासत 76 वर्सांची इतली ती आपल्या जिवितान वचोन पाय माय मरोन दोग पूत म्हणून Yes. तिका पळयत जाल्यार आमी ह्या वेळार कितें आमकां दिसता दुखी बरी बायल ती ना इतली खुशालकाय इतली शांती इतलो देवाचो मोग तिच्या तोंडाचेर आसा आनी आमी देवाक आर्गां आनी वाखाण दिता तिचे पासत आनी आमच्या सिस्टर स्कॉलस्टिका पासत तिने तिका स्पिरिच्युअल मदर करून ह्या जाग्यार हाडली आमकां गोवायकी Yes. दिवपाक थँक यू जीसस जेजू कारगांव जेजू कारगांव जेजू कारगांव कोणा भाव भयणीनो कोण हा गोवायकी दिवपाक
प्रेज गॉड. जेन्ना आमी गोवायकी दिता भाव भयणीनो, फायदो आमकांच जाता. आमी चिंता अरे आमी गोवायकी दित जाल्यार कोण कितें म्हणटलो, आमी कित्याक गोवायकी दिता, कोण कितें चिंतलो. जो चिंतलो ताका चिंतो न्ही, देव आमचे कितें चिंता तेंच आमी ताचे चोताय धरुया आनी आमी फकत आमची गोवायकी दिवया. हांव तुमकां मातशी एक ल्हान गोवायकी दिता. सुमार 1 म्हयनो जालो, बुधवाराचो दीस आसलो आनी म्हाका कोणाच्या घरा वचोंक जाय. हांवें तुमकां सांगलेलें मातसो लेट जाला म्हणून. हांव कोणाच्या घरा गेल्लो ताचेर मागणी करपाक, कित्याक तो मनीस ताका ऑक्सिजन आहलें, तो ऑलमोस्ट 70+, ताका ऑक्सिजन सिलिंडर घातलेलो, ताका मास्क घातलेलो, ताजें सिच्युएशन एकदम बरें नासलें. म्हणटच थंयसर हांव गेलो, कित्याक ताच्या भावान म्हाका युकेंतल्यान मेसेज धाडली. हांव जेन्ना युके वेता तो म्हाका थंयसर मेवता. ताणें म्हणलें म्हजो भाव बरो ना. हांव गेलो थंयसर म्हज्या पुताक घेवन मागणी केलें, ताका उतराची सोजमणी दिली. बायलेक सांगलें तूं फकत देवाचें उतर म्हणीत राव. आनी जेन्ना हांव भायर सुट्टालो, हो दादलो म्हाका म्हजो हात सोडून दिनासलो. इतलो टायट धरलो ताणें. तो बरो नासलो पूण इतलो टायट धरलो. म्हाका बरें दिसनासलें की ताका सोडून येवपाक, कित्याक आतां म्हज्या बुधवाराची क्लास आसली म्हणून. पूण मागणें केलें, ताका उतर दिलें देवाचें उतर. आनी सुमाराच्या सुमाराक तिका ते बायले कडेन उलोवन ती म्हणून लागली तो बरो आहा, बरो जायत वेता. आनी 2 सुमार हांवें कॉल करूंक ना. पूण काल तिणें म्हाका फोन केलो आनी म्हणूंक लागली म्हाका की ताजो भाव युकेंतल्यान येता, कित्याक ताजो भाव ताच्या मायचे 100 इयर्स ताच्या मायचे ह्या एप्रिलाच्या 2 तारखेर आहा. आनी ती म्हणूंक लागली म्हजो घोव आतां उलयता. तो उलयता, तो उठता, सगळे पायप काडल्यात ताचे सगळे ऑक्सिजन काडलां, पायप काडलां, सगळें काडलां. म्हणटच हांवें म्हणलें आयज वेतलो मेवपाक ताका. म्हणटच आयज सकाळीं सुमार 11:30 हांव गेलो ताच्या घरा आनी ताका पळयलो आनी तो म्हजे कडेन उलोवंक लागलो. हांवें ताका जेन्ना 1 म्हयनो पयलीं पळयल्लो, हांवें दिसनासलें म्हाका की खरेंच हांव तुमकां सांगता, ताका पळोवन हांवें दिसनासलें की तो वाचतलो म्हणून. पूण पळय भाव भयण, त्या बायलेचो भावाक तिणें तें देवाचें उतर सांगलें तें म्हणीत रावली आनी आयज तो उलोवंक लागलो. म्हणटच हांव गेलो थंयसर ताका सांगूंक लागलो, तुका बाबा तुका चलोंक जाय? तो म्हणलो वय म्हाका चलोंक जाय म्हणूंक लागलो. पूण तो आतां 3 म्हयने चलोंक ना, तो बाजेरूच आहा. म्हणटच आतां जेन्ना हांवें ताका सांगलें ताजो भाव हा युकेंतल्यान आयला, बायल हा, ताची बायल हा आनी 2-3 लोक हा आनी हांव थंयसर वेता. थंयसर ताका सांग तुका चलोंक जाय. आतां कोण म्हणटलो आनी किचो आयला चलोन वचपाक. पूण तरी हांवें ताची मागणी केली आनी ताका सांगलें तुका चलोंक जाय जाल्यार आमी चलोंक वसया. ताका उठयलो बाजे वेलो, ताच्या भाग एके सायडीक दवरलो हातीन, हांवें दवरलो ताका सायडीन आनी सामको बाजेंतल्यान सामको भायर तर वेलो उलो चलोन आनी तो चलोन गेलो आनी परतून येयलो. आनी आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ताची बायलेन पळयलें, ताच्या भावान पळयलें की तो चलता म्हणून, ऑफकोर्स मातसो आदारान चलता म्हणून. आतां आयज 2-3 ताका सांगलें मातशी प्रॅक्टीस करूं, कित्याक 3 म्हयनो कोण चलना जाल्यार कितले त्रास जाता. तो चलोंक लागलो आनी ताका सांगलें फाल्यां 2-3 पाटी करात. मायच्या बर्थडेया दिसा तो आतां MC जातलो म्हणून तुमी तितलेंच तुमच्या मनान धरात. आनी भाव भयणीनो, जो मनीस इतलो त्रासान आसलो आयज उठोन चलोन गेला आनी आतां तो एकदम खुशी आहा. तो जाणो आतां की तो बरो जालो म्हणून. फकत देवाच्या उतरा वरवीं, फकत देवाच्या उतरा वरवीं. ते बायलेन तें उतर घेतलें आनी म्हणूंक लागली जेजूच्या गांयांनी म्हजो गोरकार बरो जालो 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 ती म्हणीत आहा. आनी तिणें आतां तिच्या भावाक आनी तिच्या बायच्या बायलेक आतां तिचो वेलकम केलो घरांत आपल्या. ती काल राती येयल्ली म्हणून. आनी आतां तिची माय हा आनी आतां फॅमिली एकदम देवाच्या उतरान रिगून आसात. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. प्रेज लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Thank you, Jesus. आनी भाव भयणीनो, कितलीं जाणां आमी आमच्यान जेन्ना आमी कोणाचो प्रॉब्लेम आयकता, कोण बरी ना, कोणाक त्रास आहा आपल्या काजारा जिवितांत, कोणाक पयशांचो प्रॉब्लेम आहा, कोणाक कसलो त्रास आहा, आमकां जी देवाच्या उतराची सोजमणी आहा आमच्या वचूंक जाता आनी सोजमणी दिवंक जाता, वय की ना? पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराची सोजमणी आसून आमी ओगी रावता, कोणा कडेन वचना,
आता Praise कोणाचो फायदो पिड्यार जाता, दुसऱ्यांचो फायदो पिड्यार जाता. प्रेज गॉड. Praise God. थँक्यू. मोनिका तुगे टेस्टिमनी आहली गो, तू उलयताले कितें? मोनिका हाँ टीचर टेस्टिमनी हा. ना ना ओके ओके, तू दुसरी एक पार्ट आपल्याला करते हा, परीक्षा ओपनिंग प्रेयर. ओके ओके ऑलराइट. हा अजूनही हा हांव जाणो अजूनही हा. म्हजो बाब आमचो ब्रदर मिल्सन हांगा आयला. तो बोटीर हा आता, तो हॉटेलान हा, तो आता बोटीर. ओ ओके. मिल्सन, बाप मारे कैसे आएगा? गोट रे बाबा, तू कसा? प्रेज गॉड. बरा कॅमेरा घाल बाबा तुझो. सॉरी मातशें हांव हिंगा गुजरात हॉटेलान जॉइनिंग जावपा आयलो हा. सो एक्चुअली हांव गोंय आसतना मातशें चड बिजी उरलो गो मातशें. सो आय वॉज नॉट एबल टू जॉइन द मीटिंग्स एंड ऑल. कित्याक न्हू मुगे मातशें ऑफिशियल वर्क्स कोर्सीस आनी थोडे घराची काम आसलो मुगो. सो आय वॉज व्हेरी बिजी. ते म्हाका टायम उणो आसत मुगो. सगळे आमगे बुधवारा ब्रदर बोटीर होताय मरे. ब्रदर मिल्टन गेलो, ब्रदर रॉकी गेलो, आता ब्रदर सुपरो येतलो. सो Punn. आय गेलो already. येस गेलो तो गेलो. बोटीर गेलो. Praise God. On the faith. Oh, praise God. सो हांव एक नो टेस्टमनी मीन्स नो एक धाकलेशें हें सांगता कितें जालो तें एक्चुअली. हांव गोंय आसतना न्हू हे पाटी येयलो तेदोन न्हू लायक अरावंड इन फेब्रुवारी न्हू कितें जालें हांव न्हू हिंगा आमगे केप्सान न्हू हांव हिंगा वयतालो सावंड वयतालो. सो कितें जालें थिंगा आमगे केपें कोटाको पावतना न्हू एक रस्त्यार न्हू चाई एक पडो आसलेली, मातशें बंच ऑफ कीज आसलेली. सो हांव कितें जालो हांव मुखार क्रॉस केलो, म्हज्या मोना अशें करून हें जालें एक फिलींग जालें ती उबार म्हूण चाई सोणाक म्हणटी रस्त्यार पडो आसलो ती. सो हांवें टर्न घेयली बॅक घेयली आनी ती मोद रस्त्यार पडो ती हांवें चाय काडली आनी हांव सावंड वचून हांव घराको येयलो. सो म्हाका मातशें लेट जालो घराको पावत म्हळ्यार अरावंड 7:30 अशी कितें जाली. सो हांवें ती काण टेबलाचेर दवरली आनी हांव न्हांवपाक गेलो, न्हांवून येयलो आनी विन्सीसार म्हाका इथं चाय कोणागे. हांवें म्हळें ती चाय म्हाका रस्त्यार मेळ म्हळें, कोणाय ती म्हाका खबर ना म्हण. हांव म्हळें हांव वॉट्सॅपाचेर तूं स्टेटसां घाता लॉस्ट कीज म्हूण कोणाक. ते बायल म्हणूं लागले ते कोणागे म्हूण ओगी इतू जाणां कोणागे ओगी लोक येतो काय म्हणून. हांवें म्हळें भारत जाल्यार सगळें जात म्हूण. मागीर हांवें कितें म्हळें हांवें त्या स्टेटसा हें करून हांवें ती चाय घायली लॉस्ट कीज. आनी आत बाय चोय आतां एक चाय कोणागे रस्त्यार पडप म्हळ्यार ती कोण मनशागे म्हणटा कितको गोडे कोण काणकोणसान येयलो जाय तो हुंयसान येता म्हणटा आमच्यान सांगो जायना. सो हय कितें इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट थिंग. पूण म्हगे एक आसलेलो फेथ आसलो की कोण जाल्यार म्हणजे उबार म्हणलोली जेजू अशें मोना हें जालें देवान उबार म्हणटी. आनी हांवें ते स्टेटसां घायलें लॉस्ट कीज म्हूण कोणू आसल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट कोराय म्हूण. हांवें घान न्हू विथीन हाफ एन आवर म्हाका फोन येयलो. एकल्यान फोन केलो बाबा तुका कितें चाय मेळ्ळ्या काय म्हूण. आपणा कोण लंडन सान फोटो धाड म्हूण फेसबुकाचेर घाल म्हणपा लागलो तुगे स्टेटसां ती चाय आपणागे म्हणूं लागलो. आनी तो घराको येयन आनी तो जाल्यार केपेंचो आमगेलो म्हणजे कोटाको ते घर आसलेले तो येयलो आनी चाय घेवन गेलो. सो ही मुगे टेस्टिमनी म्हळ्यार मातशें बारीकशें हें कित्याक हांवें तो फेथ सोडूं ना कित्याक कोणायली चाय घालतो म्हण. कित्याक हांव जाणा आसलो कोणूय ना जेजूचो पावडर की कोणायले कोणू व्हरतो म्हूण. So this is my small testimony. Yeah, thank you, Jesus. No testimony is small, brother. The mighty testimony. Praise Jesus. Yeah, thank you, thank you. San Pedro जालो हितून मातसो. San Pedro. Keys of the kingdom. Praise God. Thank you, brother. Thank you. Praise God. Praise God. Praise God. Who's next? Praise God. Praise God. चल रिकॅप करूया ब्रदर. Praise God. Praise God. बाबा फातिमा. ओके सिस्टर. गेल्या बुधवाराचो विषय आसलो शीस देवाचे उतर करतात. एक शीस दुसरो शीस करूंक पावता. जेजून आपल्या शिसांक सांगले सगळ्या संवसाराक वचात, म्हजे शुभ वर्तमान परगट करात आनी सगळ्यांक म्हजे शीस करात. आमी सगळ्यांनी जेजूचे शीस जावंक जाय. आनी कशें आमी जेजूचे शीस जावंक पावता? देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरून ते उतर आमी आमच्या दिसपट्या जिवितांत पाळून ते उतर आमकां स्वतंत्र करता. ते उतर आमच्या जिवितांत मास जाता. उतराची खरी समजणी मेळून आमचो भावार्थ वाडटा. आतां आमी शीस जाता. आतां आमकां काळजीदारपण येता.
भायर वचून दुसऱ्यांक शीस करपाक, दुसऱ्यांक दाखोवपाक, देवाच्या उतरांतल्यान दुसऱ्यांक स्वतंत्र करून आमी तांकां शीस करूंक पावता. दुसऱ्यांचेर मागणें केलें, कोण बरो जालो, कोणाक सर्वीस मेळ्ळी, हें सगळें बरें, तें आमकां मेळटलें म्हूण आमी जाणा, पूण अदीक गरज आमी दुसऱ्यांक देवाच्या उतराची समजणी दिवंक. आमी देवाचें उतर आयकून दुसऱ्यांक सांगूंक सोदता जाल्यार पयलें म्हाका काळजीदारपण आसूंक जाय. आनी कशें येता तें काळजीदारपण? जेन्ना हांव हें देवाचें उतर आयकतां, ताचेर नियाळ करून हांव पयलें म्हजें मन नवसरतां आनी हांव कोणाक भियेना. म्हाका कोणाक कितें सांगूंक जाय, पवित्र आत्मो म्हाका सांग म्हूण सांगता जाल्यार हांव तें तांकां सांगतां आनी ह्या भाशेन हांव दुसऱ्यांक जेजूचे शीस करतां. जेजूक जाय आमी सगळे ताचे शीस जाल्ले आनी आमचें तारण जाल्लें. देवाक नाका कोणूय इफेर्नाक गेलोलो. इफेर्न केलां फकत देवचारा पासत. आमी तर देवाचें उतर आयकना, ताच्या उतरा प्रमाणे चलोना जाल्यार आमी आसतली देवचारा बरोबर सासणाच्या सासणाक. देखून गरज आमी देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरूंक आनी आमच्या मनाची नवसरणी करूंक. जेन्ना आमी नवी रचना जाता, आमच्या भितर पवित्र आत्मो आसा, तो आमकां आदार करता. तो आमचे लागीं भितरल्यान उलयता. तो आमकां सांगता, पुता धुवे, जेजून सगळें केलें. तो आमकां पातकी, तूं पातकी म्हूण सांगना. तो म्हणटा, उठ, जेजून तुका बक्षिला, तुका नवी रचना केल्या, तुका देवाचो पूत, देवाची धूव केल्या, उठ, देवाच्या उतरा प्रमाणे चल. आमी दोगूय बरोबर काम करूया. आमी दुसऱ्यांक जेजूचे शीस करूया. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमच्यान क्रिस्ती जिवीत जिवंक जायना. आतां आमी ह्या झूम सेशनाक हाजीर आसा. थोडी गोंयां आसात, थोडी UK आसात, थोडी ऑस्ट्रेलिया आसात. पूण एक दीस जेन्ना आमी स्वर्गार आसतली, तेन्ना आमी सगळीं बरोबर आसतली. कितलें बरें. फकत गरज आमी हें देवाचें उतर पवित्र आत्म्याच्या आदारान करपाक. जेजू जेन्ना संवसारांत आसलो, ताका सगळ्यांक आपले शीस करूंक जाय आसले, पूण तशें जावंक ना. कित्याक जेजू जेन्ना प्रवचन करतालो, थंय 3 भाशेचो लोक आसतालो. पयलो फारिसेव, धर्मशास्त्री. पेकोवणी कशी जाता म्हूण विचारल्यार ते सांगतात, पयली पेद्रूची चीट 2 आवेसवो 24 वड, जेजूच्या गायांनी पेकोवणी जाली. असले धर्मशास्त्री अजून पासून ह्या संवसारांत आसा. ते सगळे स्क्रिप्चर जाणो, तांच्या बॉल्सांत आसा, मोबायलार आसा. ते सामके पाठ जाणा. ते फकत उतर सांगतात, पूण तें उतर ते पाळिनात. जेजू तांकां दोंगी म्हूण पाचारतालो. दुसरो लोक देवाचें उतर आयकूंक येतालो, पूण फकत जेवण जेवपाक. गेल्या रेतीराक आमकां फुकट जेवण मेळ्ळें, आयच्या रेतीराक पासून मेळटलें, अशें तांचें चिंतप आसलें. तो लोक येतालो, जेवतालो, वेतालो. तिसरे भाशेचे शीस आसले. शीस येताले, देवाचें उतर आयकताले, ताचें उतर पाळटाले आनी आपल्या मनाची नवसरणी करून आसले. जो देवाचें उतर आयकता, ते उतरार नियाळ करून आपल्या मनाची नवसरणी करता, आपलें जिवीत बदलता, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता. तो जेजूचो खरो शीस. आयज आमी ह्या शिसाचेर नियाळ करता. डिसेंबराच्या म्हयन्यांत आमी नातालांची परब केल्ली. 3 म्हयने उपरांत आमी जेजूक मारता आनी 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जीवन जाता. उपरांत आमचें जिवीत सदांचे भाशेन चलता. पूण खरें म्हणल्यार जेजू जल्मो ना नातालांच्या दिसा. जेजू कोरेस्माच्या दिसा परतून मरो ना. तो परतून पुनर्जीवन जायना.
तो स्वर्गार बापाच्या उजव्याक बसून आसा. ताणे करूंक जाय आसलें ते सगळें ताणे केलें. इग्रोस मात जेन्ना आमकां सांगता जेजू जल्मलो, कोरेजमाचो वेळ येयलो, तो मेलो, पुनर्जीवन जालो, आमी हेंच घेवन बसल्या आनी आमी विसरता की जेजू आतां जल्मोचो ना, मरचो ना आनी पुनर्जीवन जावचो ना. आमेन. ताणे सगळें केलें आनी आमकां जोयतीवन जिवीत दिवपाक तो बापाच्या उजव्याक बसला. जायतो लोक सांगता ओ वेळ उपास करपाचो, कुर्साची वाट करपाची. देवाक जाय आमचो संबंद जेजूशी गोट जावपाक ताच्या उतरा वरवीं. आमचो संबंद गोट जायना नातालांच्या परबेक वो कोरेस्माच्या दिसांनी. आमी देवाचें उतर काळा पोरमोणे आयकुचें न्हय. आमची तयारी फकत काळा पोरमोणे न्हय, पूण एक एक घडये, एक एक वर, एक एक दिसा आमी तयार आसूंक जाय. कुरपेचो काळ जावन आसा 24 वरां, सातोळ्याचे 7 दीस आनी वरसभर. आमी शिकल्या मातेवाचो 20 17 ते 28 बोर्ड. हे देवाचें उतर आमकां सांगता जेरुसाल्याक चडोन वेताना जेजून वाटेर 12 शिसांक कुशीन व्हेले आनी तांकां सांगलें. आयज जेजू आमचे कडेन उलयता आनी सांगता आपूण कुर्सार वचोन आमचे सगळे कोश डग ताणे भोगले. आमी विसरता जेजू आमच्या सांगाता हा, आमच्या भितर हा. ताणे आमच्या भितर आपलो जागो केला. आमचो आत्मो, जेजूचो आत्मो आनी पवित्र आत्मो एक जाला. मातेवाचो 20 18 ते 19 वोळ आमकां सांगता पळयात आमी जेरुसाल्याक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याजनिकांच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या हातांत घालतले. ताचे ते मरणाचे फर्मोण मारतले आनी ताच्यो मोस्कोऱ्यो करूंक, ताका जेरमोन दिवंक आनी कुर्सार मारूंक ताका विदेशांच्या हातांत पराधीन करतले. हे सगळें जेजू सोवे न्हय, पूण आमचे सोवें घडटलें म्हूण जेजू आमकां सांगता. जेजूचे पाटलावदार जाल्या म्हूण आमी समजता आमचे जिवीत शांतीचे जातले. असले हॅपीली एवर आफ्टर फकत स्वर्गार वेतूच मेळटले. जेजूचे शीस जावन आमी संवसारांत आसोसोर आमकां शांती आसतली, कित्याक जेजू आमच्या सांगाता आसा. पूण लोक आमचेर आड येतलो, आमकां लोक दुस्मान म्हूण मानतलो. पूण आमी जेजूचे शीस जावन पवित्र आत्म्याचो आदार घेवन दुस्मानाक बोक्षितल्या, तांचे पासत मागणें करतल्या. जो कोण आमचेर आड येता तो जावन आसा एक उमेदवार जेजूचो मोग अनुभवपाक. आमेन. एक आमेन. गवायकी. एक काजारी बायल तिका देवाच्या उतराची ओळख मेळ्ळ्या. तिचो गोरकार दुसरी बायले सांगाता जियेता. आपल्या पोतिनीक तो खूप त्रास करता, तिका सोतायता. पूण जेजूची ओळख तिका आसा म्हूण ती आपली नदर जेजूचेर दवरून ती सगळी दूख सोंसता आनी तिच्या गोरकाराक ती बोक्षिता. सोंपे काय तें अशें करपाक 1 दीस, 2 दीस, 3 दीस जाता, पूण इतली वर्सां बोक्षिपा जाता ना. ब्रदर विन्सेंटान तिका सांगलें, ती तो जेजूक चिटकून रावल्यार, जेजूचेर चोत्राय दवरल्यार तिच्या गोरकाराचो वायट संबंद तुट्टलो आनी तुजो गोरकार तुजे सोळशी परतून येतलो. जायतो लोक नांवान क्रिस्तांव, पूण तांकां देवाच्या उतराची ओळख ना. ती आमचेर आड येता तेन्ना आमचे मागणें जावंक जाय. जेजू, हांव वावराडी न्हय तांकां तुजें उतर दिवंक, कित्याक ती मुजेर आड आसा. पूण हांव तांचे पासत मागतां, तांकां हांव मोग दितां, हांव मागणें करतां. एक बरो वावराडी तांच्या जिवितांत येवन तांकां उतराची खरी समजणी दिवंक. ह्या उतरान तांचे मन बदलतले, तांचे जिवीत बदलतले आनी ती जेजूचे खरे पाटलावदार जाले म्हूण हांव मागतां. आमेन.
ब्रदर विन्सेंटा सोशी Amen. Praise Praise God. Amen. Amen. ब्रदर Amen. विन्सेंटा सोशी कोणूय आधार मागूंक येता जाल्यार तो खुशाल जाता, कित्याक ताका एक संदी मेळटा तांकां जेजूची ओळख करून दिवपाक, देवाच्या राजाची बरी खबर सांगपाक. तेच भाशेन कोणाक त्रास आसात, कोणाक जिवितान आडकोळ आसत जाल्यार आमी चिंतूंक जाय ह्या लोकांक आमी देवाच्या राज्यान कशे भाशेन भितर हाडपाची, कशें पवित्र आत्म्या उद्देशी तांकां आदार करूंक जाता. सदांच आमी पयलें पवित्र आत्म्याक उलो मारून ताचो आदार घेवंक जाय आनी मागीर आमी फुडें पावल मारचें. कोणूय तुमचो आदार घेवंक आयलो जाल्यार पयलें पवित्र आत्म्याक उलो मार आनी ताचे कडेन विचार, पवित्र आत्म्या, हो मनीस म्हजी मजत घेवंक आयला, ताका खरेंच आदार करून जेजूची ओळख दिवंक जाता? अशें आमी पवित्र आत्म्या लागीं उलोवंक जाय. गोवायकी एक ओस्तोरी ब्रदर विन्सेंटा सोशी आयली आनी सांगूंक लागली तिच्या गोरकाराची आनी पुताची सर्वीस कोविडाक लागून गेली आनी आतां ती एक रेस्टॉरंट घालूंक सोदता. ती ब्रदरा कडेन मजत सोदताली. ब्रदरान तिका विचारलें, तुवें केन्ना चड लोकांक रांदलां? तुमच्या घरान पार्टी वो शेजाऱ्याक रांदून केन्ना दिला? तिणें जबाब केलो, ना. जेन्ना तांच्या घरान पार्टी जाताली तेन्ना ती भायलें जेवण ऑर्डर करून हाडटाली, केन्नाच तिणें घरांत रांदूंक ना. ब्रदरान तिका विचारलें, तुका कांय अनुभव ना? तिणें ना म्हणलें. दुसरो लोक करता म्हूण ती करपाक फुडें सरलोली. ब्रदरान तिका सांगलें, एक डिश तूं घरा कडेन करून पळय, कशें प्लॅनिंग करता, कितले त्रास पडटा, ताचो टेस्ट कसो जाता आनी मागीर तूं फुडें चिंतून पळय, खरेंच तुका लोन काडून रेस्टॉरंट उक्तें करूंक जाय तें. ते अस्तोरेक समजणी मेळ्ळी आनी तिणें आपली चूक मानून घेतली. दुसरी करतात म्हूण ती करूंक सोदताली. आमी चिंताव आमचे कडेन 4 पयशे आसा म्हूण आमच्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आमी तांचे कडेन उलयना, तांकां समजणी दिना, जाणवाय दिना. दुसरी करतात म्हूण ती आपूण करूंक सोदतात. देखून जेन्ना आमच्या जिवितान कोणूय येता तांकां आदार करचे पयलीं सदांच आमी पवित्र आत्म्या लागीं विचारूंक जाय. Amen. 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 मातेवाचो 20-21 वोळ म्हणटा, तेन्ना जेबेदेवाच्या पुताची आवय ताचे सोशे आपल्या पुताक घेवन आयली आनी ताच्या पांयां पडून ताचे कडेन उपकार मागूंक लागली. ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेबेदेवाची पोतीन येताना आपल्या दोगाय पुताक जेजूच्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यांत बसूंक लाय म्हूण मागता. जो कोण उजव्याक आनी दाव्याक बसता तो राजाक लागीं आसता, तांकां अधिकार मेळटा. पूण ती नोको आसली ती कितें मागता ती. तेच भाशेन आमकां जेन्ना देवाच्या उतराची समजणी नासली तेन्ना आमी रोजार करतालीं, तेस करतालीं, उपास करतालीं आनी कसल्याच आमच्या मागण्याक आमकां जबाब मेळनासलो, कित्याक आमकां उतराची समजणी नासली. समजणी ना जावन आमकां भिरांत येता. जे संवसारान घडटा ते आमच्या पवित्र पुस्तकार बरोवन दवरलां. आमी खुशाल जावंक जाय, कित्याक जेजूच्या येण्याचो वेळ लागीं पावला. आमी जेजूचे खरे पाटलावदार जाल्यार आमी खुशाल, कित्याक आतां आमी जेजू बरोबर स्वर्गार आसतले, सासणाच्या सासणाक. तुय सगळेंच बरें. जेजूचो वेळ लागीं पावला म्हूण आमी आमचो संबंद जेजूशी गोड करतले. आमची चोत्राय संवसाराचेर न्हय. आमी दुसऱ्यांक जाता त्या भाशेन देवाचें उतर सांगतले, तांकां उतराची समजणी दितले, तांकां जेजूचे पाटलावदार करतले आनी खरेंच तांकां आमी आमंत्रण दितले जेजूच्या राज्यांत. सदांच आमी एक सोयेक सोदूंक जाय दुसऱ्यांक जेजूच्या राज्यांत भितर हाडपाक. जेन्ना आमी कोणाक आदार करता तेन्ना तांकां देवाचें उतर दिवंक जाय.
आधार फकत जेवण दिवन पयशे दिवन नेसण दिवन जायना हे करून आमी कांयच बरें करिना जेन्ना आधार दिता आनी ताचे उपरांत देवाच्या उतराची ओळख दिता तांकां समजणी दिता तांकां जेजूचे फाटलावदार करता तेन्ना आमी बरें काम केलें आमकां देव तांच्या जिवितांत धाडटा फकत तांकां आदार करूंक न्हय पूण देवाचें उतर दिवंक पवित्र आत्मो तांकां मेळूंक आनी अशें ती एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावूं म्हूण आमेन Amen. Amen. आमेन आमेन सिस्टर Wonderful. जेन्ना Praise सिस्टर Jesus. फातिमा आमची हे रिकॅप करता सामकी डिटेल सगळें आमकां एक टॉक मेळता आमकां सगळ्यांक एकदम डिटेल स्टडी करता ती प्रेज गॉड Praise God. थँक यू सिस्टर Thank फातिमा you, थँक यू Jesus. Thank you, brother. Thank you. प्रेज गॉड Chosen warrior. Praise Jesus. प्रेज गॉड प्रेज गॉड Praise सगळी Jesus. डिटेल्स ती दिता प्रेज Yes. गॉड Amen. प्रेज गॉड तुवें एक रिकॅप करतना म्हाका आतां एक तुमच्या मनान आयलें हांवें म्हणलेलें की कोणाचो संबंध तुटला आमी सदांच ती आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरता वय की ना Why? समजा कोण डिवोर्स केला आनी आमी एका पार्टनराक सांगता बाबा म्हाका डिवोर्स नाका पूण डिवोर्स जाता आनी जेन्ना कोण येता आमचे कडेन आमी तांकां देवाच्या उतराची सोजमणी ती देवाच्या उतराचेर रिगून रावतात तेन्ना देव कितें ना कितें करता वय की ना Why, brother? असली एक गोवायकी घडली ह्याच सुमारान म्हज्या रेग्युलर क्लासीक एक बायल येता ऑस्ट्रेलियांतल्यान आनी तिच्या घोवान तिका डिवोर्स नोटीस दिलो सुमार 1 वर्स जालें डिवोर्स नोटीस दिलो आनी जानेराच्या म्हयन्यान डिवोर्स जालो कोर्टान डिवोर्स दिलो तिका आनी आतां सुमार फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान तिका आतां घर सोडचें पडलें तिका 2 भुरगीं आहात चोली आहा आनी एक भुरगो आहा आनी घोवान तिका जेन्ना डिवोर्स दिलो सगळें गेलें तिका घर सोडचें पडलें आतां दुसरें घर पळोवचें पडलें ती गेली दुसरें घर पळोवपाक पूण तिणें फकत आपली चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरली डिवोर्स जालो कोर्टान डिवोर्स दिलो ताका घरकाराक म्हणजे ती आजुनूय घरकाराचो मोग करता तिणें म्हणलें हांव केन्नाच म्हज्या घरकाराक डिवोर्स दिवची ना पूण हांगासरले कोर्ट जे आसात जे कोर्ट सांगता ते करचेंच पडटलें म्हाका आतां कांय करूंक जायना म्हणटच कोर्टान डिवोर्स दिलो ह्या सुमारान कितें घडलें भाव भयणीनो ह्या सुमारान ह्या 2 सुमारांनी तो घरकार डिवोर्स जाल्या उपरांत तिच्या घरा सोदून येयलो आनी तिणें कितें केलें ताका बोक्षिलो आनी तो आयलो तो घरान न्हिदलो 2-3 पाडी न्हिदलो घरान तिणें ताका जेवण दिलें आनी तेन्ना तिणें सांगलें तिका बाबा तुवें आतां येताय डिवोर्स करचे पयलीं कित्याक येवंक नाय आनी तो म्हणूंक लागलो ताका जबाब नासलो कितें करपाचें म्हणून ती कन्फ्यूज जाली म्हणून तिणें म्हाका पोत्तून फोन केलो ती म्हणलें पळय डिवोर्स जालो आनी आतां तो घरकार पोत्तून येयला हांवें म्हणलें तूं इतले दीस कसले मागणी करताली तूं म्हणटाली म्हाका डिवोर्स नाका म्हाका जाय म्हजो घरकार संवसाराच्या कोर्टान डिवोर्स दिलो जाल्यार देवाच्या कोर्टान डिवोर्स केन्ना मेळना हांवें तिका सांगलें संवसाराच्या कोर्टीन डिवोर्स दिला पूण देवाच्या कोर्टीन डिवोर्स दिना देखून तुवें तुजी चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरली वय की ना वय म्हणूंक लागली म्हणून दवरल्या जाल्यार आनी तो पोत्तून येयला जाल्यार तूं कित्याक म्हाका विचारताय कितें जाता म्हणून ताका आतां तूं मोगान वच आनी तो येता जाल्यार ताका रावनी आनी तुजें आतां सारकें जालें प्रॉब्लेम कांय ना आनी ती आतां एकदम शांतीन आहा ती आतां बायबल क्लासीक पोत्तून कॉमेर्स केलां आनी ती आतां एकदम कन्फ्यूज जाली पूण आतां जेन्ना तिजें कॉमेर्स केलें आर्गां दिवपाक देवाक जेजूक आर्गां दिवपाक की तिजो काजाराचो साक्रमेंट पोत्तून घोट जाला म्हणून कोर्टान दिली डिवोर्स पूण ती रावतात जाल्यार घोव बायलां भाशेन कित्याक देवाच्या कायद्या प्रमाणे देवाच्या कोर्टान डिवोर्स केन्ना ना म्हणटच काजाराचो साक्रमेंट पोत्तून जोडला आनी ती आतां एकदम खुशी आसा प्रेज गॉड Praise God. थँक यू जीसस Thank you, Jesus. थँक यू जीसस तर भाव भयणीनो जे आमी आयज आयकलां आमच्या सिस्टर फातिमान सांगलां जेन्ना आमी आमची चोत्राय जेजूचेर दवरता देवाच्या उतराचेर दवरता कितें जावं रिपोर्ट सामको हॉरेबल जावन दोतोरान सांगलां कांय जावचें ना
बँकेत सांगला कांयच जावचें ना, साहेबान सांगला कामात तुझे काम जावचें ना, कसलेच त्रास, कोर्टान सांगलें हे डिवोर्स जातलोच म्हणून, कितें जावन ह्या संवसाराचें, पण आमी जेन्ना आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर धरता, तो आपल्या उतराक सदांच विश्वासी. पण आमी विश्वासी काय? आमी म्हणटा साहेबा कितले दीस जाले, कितले म्हयने जाले, कितली वर्सां जालीं, अजून म्हजे मागणे आयकोंक नाय तुवें. ताणें मागणे आयकलें, पूण आमी मातशें आमचे पासियेंस मातशें काबार जाता. आमची एक दुसरे क्लासीक 9 वरांची एक आमची भयण हा पासियेंस म्हणून. आमी सगळे आमचे नांव जावंक जाय पासियेंस म्हणून. आमचे पासियेंस म्हणून नांव उसत जाल्यार आमकां सगळे ह्या संवसारान देवाच्या उतरा प्रमाणे मेळटलेंच. हे आमी जाणो, कित्याक देव आपल्या उतराक सदांच विश्वासी. Praise God. Amen. God. Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. Thank Praise you, God. Jesus. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. तर भाव भयणीनो, म्हाका दिसता सुमार 30 minutes हा till 9:30. तर हांव कितें करता, हांव आयज तुमकां शिकोवन म्हजो भाव मिल्सन म्हाका म्हणटालो तूं सदांच संडेचो गॉस्पल केन्नाच दिनाय. म्हणटस ब्रदर मिल्सन, तुजे पासत तूं आतां बोटीर वेच्या पयलीं हांव तुका Praise God. ही शिकोवन दिवया आयज. जेजूची ताळणी जी आयिल्ली ती. कितली ताळणी आयिल्ली जेजूक? पण जाणो कितली ताळणी आयिल्ल्यो जेजूक? 3 बाब. 3. आमी वाचूया आनी ताजे उपरांत ताजेर मातसो थोडो उगोट नियाळ करूया. ओके, म्हणटच वाचूया. लुकाचो 4वा विस्वोर, जेजूची ताळणी Praise वाचूया. God. पण वाचता म्हाका प्लीज. Flavia, वाचता बाबा? Yes, sister. पवित्र आत्म्यान भरलोलो जेजू जॉर्दानांत तावन कोडसरलो. ताका अरण्यांत व्हरून थंयसर 40 दीस पवित्र आत्मो ताका हांगा थंय भोंडायतालो आनी देवाचेर ताका नाडीत आसलो. देवचार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कांयच केलें ना आनी ते दीस जातोच ताका भूक लागली. बरें, देवाचें उतर कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हणटा की जेन्ना जेजूचो बातीस जालो जॉर्दानान, ताका जोआन बातिस्तान ताका बातीस दिलो. बातीस दिल्या उपरांत पवित्र आत्मो ताजेर येयलो. पवित्र आत्मो येयल्या उपरांत ताजें बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट जाल्या उपरांत ताका पवित्र आत्म्यान खिंचर व्हेलो, ताका अरण्यात व्हेलो, डेजर्टान व्हेलो. कित्याक ताका अरण्यात कित्याक व्हेलो? नाडूंक टेस्ट बाबा, फॉर टेस्ट. ताका टेस्ट करपाक, नाडपाक न्हय. आयकात बरे भाशेन. भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो आमकां केन्ना अरण्यांत आमकां नाडपाक धाडिना. तो आमकां अरण्यांत कित्याक धाडटा? आमची परीक्षा करपाक. देव आमचो सदांच परीक्षा करता, पूण देंवचार आमचे सदांच नाडपाक येता. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो. सॉरी ब्रदर, हांवें एक्चुअली पवित्र आत्मो मिस केल्लें. हांवें Okay. देंवचार उतर चिंतलें मोतीन, देखून हांवें नाडपाक म्हणलें. नो प्रॉब्लेम. तर भाव भयणीनो, आमी सदांच आमच्या मनान धरूंक जाय की देव आमकां सदांच परीक्षा दिता. तुमी जाणो आमकां देव परीक्षा कित्याक दिता? तो आमकां देव परीक्षा दिता, देंवचार आमकां ताळणी घालता, आमकां नाडपाक येता. तुमच्यान कोणेय म्हाका सांगूंक जाता कित्याक देव आमकां परीक्षा दिता आनी कित्याक देंवचार आमकां नाडपाक येता? कोणें सांगूंक शकता म्हाका? जो लायक टेस्टिंग म्हणजे जितलो हांवें भावार्थ दवरला जो जेजूचे टेस्ट येतले, ते टेस्टा मोरे पास जाता जाल्यार सो इट्स टेस्टिंग टाइम. फेथ बिल इज म्हणजे भावार्थ वाडला काय की वाडलो ना तो कट न्हू बाब. बिकॉज थिंग जर आमचो भावार्थ आलोलो जाल्यार आमी फेल जालो जाल्यार मीन्स दॅट आवर फेथ इज नॉट 100% विथ जीसस. Yes, so we grow and we mature in our faith.
आमी जेन्ना किंडरगार्टन केजीन आसल्या केजींतल्यान पयलीं वचपाक पयलींतल्यान दुसरे वचपाक आमकां पास जावंक जाय आसलें वय की ना Yes. आमी पास जायनासतना आमच्यान सेकंड क्लास जाता थर्ड क्लास 3 क्लास 4 क्लास 10 आमच्यान जावचें ना वचपाक कित्याक आमकां जाय एक परीक्षा टेस्ट जाय एग्जाम जाय ते टेस्ट पास जाले उपरांत आमी फुडल्या क्लासीन वयतले आमचें प्रमोशन जातलें तेच भाशेन देव आमकां परीक्षा धाडटा कित्याक ताका जाय आमचो बाबाड वाडून वचपाक आमकां ताका आमी ल्हान भुरगीं दूध पियेतात तसलीं भुरगीं नाका ताका जाय आमी वाडलेलीं ताका जाय आमी भावार्थान वाडलेलीं ताका जाय आमी एक्चुअली कितें म्हणटात त्या भाशेन आमी घोट जाल्या भाशेन ना तर भाव भयणीनो हांव तुमकां सदांच सांगता एक मायन भुरग्याक जल्म दिलो आनी ते भुरगें 10 वर्साचें आजुनूय मायचें दूध पियेता आजुनूय जेवण करिना आजुनूय आपल्या हाताचेर चलता कितें सारकें आहा तें तुमकां कितें सारकें दिसता तें 10 वर्सांचे भुरगें आतां चिकन खाता मॅकडॉनल्ड खाता केंटाकी खाता धांवता हें करता तें करता झाडार चडटा पूण हें भुरगें 10 वर्साचें आजुनूय म्हणटा मायचें म्हाका दूध जाय आजुनूय हाताचेर चलता चलना तें सारकें दिसता तुमकां ना केन्नाच ना देखून आमी जी माय आसा आमी पाय माय जी आसा आमी पळयता की आमची भुरगीं वाडलेलीं आमकां जाय वाडलेलीं व्हडलीं जाल्लीं तेच भाशेन देवाक जाय आपली भुरगीं वाडलेलीं देवाक जाय आपली भुरगीं फकत ल्हान रावपी न्ही फकत बिश्टें थोडे मागणे तेर्स केलो आमकां जाय उतराची सोजमणी आमकां जाय आमचो संबंद देवाशी घट जावपाक देखून तो आमकां परीक्षा दिता पूण देंवचार आमकां ताळणी घालता देंवचार आमकां नाडपाक येता कित्याक काय नाडपाक येता तो आमकां आमी पळयलें की देव आमकां परीक्षा दिवपाक टेस्ट दिवपाक येता देंवचार आमकां ताळणी घालपाक नाडपाक येता कित्याक काय येता तो कित्याक बाब तें देवागे उतर आहा तें फेथ आहा तो आलोवपाक वता बाब लायक he doesn't want to keep that faith what Jesus has done on the cross ते सगळें आमकां फोट म्हूण दाखोवपा तो आमकां ट्राय करता because what we are believing in Jesus Christ what he has done on the cross देंवचाराचें काम कितें देंवचाराचें काम आमकां त्रासान दवरपाक मारून आमकां मारपाक आनी आमचें निसंतोन करपाक he निसंतोन comes to kill steal and destroy हें ताचेंच काम आनी ताका तें काम Correct. करूंक जाय जाल्यार तो करतलो तो आमकां ताळणी घालून करतलो तो आमकां नाडून येतलो आनी आतां आमकां भावार्थ वरी पयस करतलो आनी आमचें सगळें निसंतोन करतलो देखून तो ताळणी घालपाक येता आमचें निसंतोन करपाक येता आमकां मारून उडोवपाक येता वय की ना होय हय बाब हें आमच्या मनान धरूंक जाय आमी भाव भयणीनो देव आमकां परीक्षा दिता कितले फाटी आमी समजता की हें आमच्या जिवितांत कितें वायट घडलें वय तें वायट घडलें तें देंवचाराचें देवाचें न्हय पूण जेन्ना आमी आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर दवरता आमी देवाच्या उतराचेर रिगून रावता आतां जें देंवचारान आयलां आमकां वायट करपाक देवाचें उतर आमकां घटाय दिता देवाचें उतर आमकां भावार्थ दिता आनी आतां आमी ताळणी पयस करता आतां तो जे आमी मारून उडोवपाक येयला तो देंवचार ताका आमी पयस करता आनी आतां आमचो भावार्थ घट जाता आतां आमी ती परीक्षा पास जाता आनी आतां आमचो भावार्थ घट जावन आतां आमी दुसऱ्यांक सांगता की बाबा देव जेजून कितें केलें म्हज्या जिवितांत आमी आमची गोवायकी दिता आनी आमी आतां आमच्या जिवितांत आमी आमच्या भावार्थान वाडत वेता समजल्यात तुमी होय ब्रदर हय बाब प्रेज गॉड प्रेज गॉड तर फुडें वसोया आमी फुडें वसोया प्रेज गॉड देवचारान ताका म्हणलें तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर पूण जेजून ताका असो portipall केलो अशें बरयलोलें आसा उंड्यानूच मनीस जियेना मागीर देवचारान ताका एका उंच जाग्यार व्हेलो आनी एकेच घडये भितर संवसारांतलीं सगळीं राज्यां ताका दाखोवन म्हणलें ह्या सगळ्यांचेर पदवी
आणि तांची मोहिमा हांव मोसवादीन हे केल्ले आसा आनी हांव दिता म्हणटूच म्हज्या तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें तुजें जालें. तेन्ना जेजून portipall करून ताका म्हणलें पुस्तक प्रेज गॉड कोण दुसरो वाचूंक शकता? आय थिंक तुझ्या ब्रदर आय एम बॅक. ओके प्रेज गॉड. तुझ्या सर्वेस्परा देवाक तूं बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा करतलोय. मागीर देंवचारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार उबो करून ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा थावन सकलार उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा, तुजो सांबाळ करूंक तो आपल्या दुतांक तुजे विशीं आज्ञा दितलो आनी आनीक एके सुवातेर तुजो पांय फातराक आडोलना जावंक तें तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतले. पूण portipall करून जेजून म्हणलें, पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं नये. ह्या सगळ्या भासांनी ताका ताळण्यांत घाल्या उपरांत देंवचार थोड्या वेळान ताचेर सरशिल्लो कोडसरून गेलो. प्रेज गॉड. थँक यू सिस्टर फ्लाविया. प्रेज गॉड. जेजू कारगा. तर भाव भयणीनो, आमी जे देवाचें उतर आयकलां ताजेर आमी पळयता की 3 पाटी देंवचार जेजूक ताळणी घालता. 3 भाशेच्यो ताळणी घालता. हांव तुमकां विचारूंक सोदतां, देंवचार ताका पळयात तिसरी वोड पळयात. देंवचारान ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजून ताका असो portipall केलो. पवित्र पुस्तकात पार अशें बरयलेलें आसा, उंड्याच्यानूच मनीस जियेना. हांव तुमकां विचारूंक सोदतां भाव भयणीनो, आयकात. देंवचारान ताका म्हणलें जाल्यार देंवचार को येयलो जेजू कडेन, तो को उलयलो जेजू कडेन? Because देंवचारा पासून खबर आहा बाबा, because he told you are the son of God. ताका पासून खबर आहा. तें बरें आहा रे बाबा, तें बरें आहा. पूण हांव म्हणटा, हें देवाचें उतर जेन्ना आमी तिसरी वोड वाचता, ते आमी वाचता की देंवचारान ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार, म्हणजे कोण तो उलयता, देंवचार उलयता, ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. म्हणजे देंवचार जेजू कडेन कसो उलयलो, तो को येयलो थंयसर. कित्याक जॉर्डना जेन्ना बाल्टीम गेलो तेन्ना देवान वयरसावन स्वर्गासान म्हणलो न्हू बाबा म्हजो अपुरबायचो पूत म्हणून. ना मेल्सन तूं समजना हांव कितें म्हणटा तें सोड, तें सगळें सोड. हांव विचारता तुमकां, देंवचार को येयलो? तो काव आहलो, धो आहलो, लांब आहलो, को आहलो? तेज्या चिंतनांनी थॉट्स, ताज्या चिंतनांनी. आयकात बरे भाशेन. थँक यू सिस्टर फ्लाविया. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता, आमी जेन्ना तिसरी वोड वाचता, मागीर 5वी वोड वाचता, मागीर दुसरी वोड वाचता आनी पळयता, देंवचारान ताका म्हणलें. हांव तुमकां खरेंच हुजीच खबर सांगता, म्हाका जेन्ना ह्या उतराची सजमणी नासली, हांव म्हणटालो इतले म्हाका पिक्चर आसले, कितले म्हाका ल्हानपण कॅटेकिझम क्लासीक गेलो थंयसर दाखयताले की इफेन कळ्ळें तें, आनी देंवचाराक व्हडली शेंपडी आहा, तो काव आहा, ताका व्हडली शिंगां आहात. हांव म्हणटा, म्हाका अशें दिसलें की जेजू थंयसर होराण्यान बसला आनी तो एक व्हडलो रेडो भाशेन थंयसर जेजू कडेन फुडें आयला आनी तो जेजू कडेन सामको उलयता. जेजू तो एका फातराचेर बसला, जेजू एका फातराचेर बसला आनी ते दोगूय उलयता. आनी हांव म्हणटा, देंवचार को जेजू कडेन येता आनी जेजू ताका असल्यो खबरो सांगता.
तो जेजूक हे म्हणतात अरे बाबा तू देवाचो पूत जाल्या पूण खरें म्हणल्यार भाव भयणीनो देंवचार येवंक ना तिंचो देंवचार जावन आसा एक आत्मो देंवचाराक ह्या संवसारान चलोंक जाय जाल्यार ताका जाय एक कूड पूण भाव भयणीनो देंवचार जावन आसा एक आत्मो आनी देंवचाराक आमकां ताळणी घालूंक जाय जाल्यार देंवचार आमकां ताळणी घालता आमच्या मनांत आमच्या विचारांत तो येना तिचो हांव तुमचे भशेन उलयता ते भशेन तो आमचे कडेन उलयना तो आमच्या चिंतनांनी उलयता म्हणटच भाव भयणीनो जेन्ना जेजू वराण्यांत आसा आनी देंवचार ताका म्हणटा देंवचार ताका उतरांनी म्हणयना पूण देंवचार ताच्या चिंतनांनी ताका म्हणटा अरे तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांक उंड जावंक आज्ञा कर पूण भाव भयणीनो सगळे पाटी तिनी पाटी जेन्ना जेजूक ह्यो ताळण्यो येतात जेजू खो ह्यो ताळण्यो पयस करता ह्यो तिनूच ताळण्यो एक तर तो ताका फातराचे उणें कर म्हणटा दुसरे पाट ताका वयर चडयता म्हणटा तूं उडकी मार तुका आंच बडवे तुका गोट धरतले तिसरे फाटी तो कितें म्हणटा ताका एका जाग्यार व्हरता आख्खो संवसार दाखयता म्हणटा तूं म्हाका नमस्कार कर हांव तुका सगळें हें दिता देंवचारान जेजूक सगळें दिवंक जाता ना म्हणटच देंवचार कित्याक जेजूक हें सांगता हांव तुका सगळें दितलो तूं म्हाका फकत नमस्कार कर कित्याक काय म्हणटा कोणें रचला स्वर्ग आनी संवसार कोणें रचला देवान रचला जाल्यार जेजू जावन आसा रोचणार जावन आसा जेजू देंवचार येतो आनी जेजू कडेन रोचणारा कडेन विचारता हांव तुका हें दिता परत तूं म्हाका नमस्कार कर हाचो वर कितें हांव विचारता तुमकां समजा आयकात बरे भाशेन ओके एक भुरगो हा 3-4 भुरगीं हा 12 वर्सांची 12, 15, 20 वर्सांची आपल्या पाय माय कडेन येतात आनी आतां पाय माय आतां ती आतां शिकतात व्हडली जातात आनी पाय माय म्हणटात पाय माय हें घर हांव तुका दितां तुका म्हाका दितां तूं फकत ह्या पेपराचेर सायन मार तूं फकत ह्या पेपराचेर सायन मार हें घर हांव तुका दितां हें जाता घर कोणाचें भुरग्यांचें वा पाय मायचें पाय मायचें म्हणटच ही जी आख्खी रोचना जी आसली ही कोणाची आसली जेजूची वा देंवचाराची जेजूची जाल्यार तो देंवचार कित्याक येता जेजू कडेन आनी म्हणटा की हांव तुका दितां तूं फकत म्हाका नमस्कार कर कित्याक गाय पण देंवचार संवसाराचो दोनी Brother, when Adam and Eve had sinned, so we had lost that. Hello? Praise God. जेजू कारगा सारको जबाब दिलो जेन्ना ह्या संवसारान जेजू येयल्लो संवसाराचो राजा कोण आसलो देंवचार आसलो कित्याक आदावान त्या पातका वरवीं आख्खी पदवी देंवचारा कडेन दिल्ली आनी जेजू आयल्लो ह्या संवसारान ती पदवी देंवचारा कडसून घेवपाक पडटून देखून जेन्ना ती सोक आख्खे रोचना आख्खे संवसार रोचना न्हय फकत आख्खो संवसार देंवचाराच्या ताब्यान आसलो तो आतां जेजूक म्हणटा हांव हो संवसार तुज्या हातान परतून दितां तुज्या हातान घालतां तूं फकत म्हाका नमस्कार कर म्हणजे कितें हांव जावतां दोनी तूं म्हाका नमस्कार कर हांव तुका तें दितां कित्याक तूं म्हज्या खाला रावतलोय पूण हांव जावतलो तुजो दोनी आयकतात भाव भयणीनो तुमी कितले पाटी आमच्या जिवितान आमकां देंवचार कितल्यो ताळणी घालता हांव तुका हें दितलो तें दितलो हें करतलो तें करतलो आनी आमी सगळीं त्या फाटल्यान धांवता पूण भाव भयणीनो जेन्ना आमकां देवान सगळें घडोवन दिलां आमी खरेंच देवाची भुरगीं जाल्या आमकां जाय संवसाराच्यो ताळण्यो देंवचाराच्यो ताळण्यो आमकां जाय हांव विचारता तुमकां कितले पाटी आमी ह्यो जो आमकां कोण आमकां कितें सांगता अरे बाबा भियेनाका तुका हांव चड 4 पयशे चड दितां तूं ये म्हजे बरोबर चल करया आमी काम हें करया हॉटेल कॉमेर्स करया हें करया तें करया वय आमी सगळीं उठ्ठा पूण खरें म्हणल्यार आमी खरेंच पवित्र आत्म्याक विचारता देवान आमकां सगळें दिलां ताणें आमकां शांती दिल्या ताणें आमकां पवित्र आत्मा दिला जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता पूण कितले पाटी आमी पवित्र आत्म्या कडेन बसोन आसतना
आम्ही देवाच्या उतरान रिगून रावन असताना आम्ही संवसाराच्या ताळणे प्रमाणे चलता आणि मागीर आम्ही फसता. कितले पाटी कितलो लोक फसला. भाव भयणीनो, फसोन मागीर ते मागीर मागीर प्रिचरा कडेन येतात, मागीर देवाच्या मनशा कडेन येतात. म्हणटा आता बाप म्हणी आता कितें करूंक जाय, आता हांवें जालें मुझे आता 12 संक्रांत 13 ब्रेस्तार जाल्यात आता मुझे, आता सगळें डावन जाला मुझे, आता कोविड आयला आनीक चोर दोबरात जाला मुझे, आता कितें करूंक जाय, आता कितें करूंक जाय ते आता कोत्तेलेत काय, इतलीं वर्सां करूंक ना, आता कोत्तेलेत काय तुमी. भाव भयणीनो, तेन्नाय करूंक आमी त्रासानूय पडला जाल्यार आमी जेजूचें काम करीत जाल्यार देव आमकां त्रासांतले भायर काडूंक शकता. तोही जेन्ना आमी ताच्या उतराक विश्वासी रावता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना वो देंवचार जेजू कडेन येता आनी म्हणटा तूं फातरांक उणें कर, तूं वयर वयर चड आनी उडकी मार, तुका आंच बोडवे गोड धरतले. कित्याक देवाच्या उतरान बरयलेलें आसा, ताका वयर वता, ताका वयर व्हरना, ताका आपल्या चित्तांनी वता. आनी तो म्हणटा तुका हांव सारकें संवसार दितलो, तूं फकत म्हाका नमस्कार कर. पूण जेजू ताका एक एक पाटी जेन्ना ताळणी दिता, जेजू कितें करता काय, तो आपलें तोंड उक्तें करता आनी म्हणटा देवाच्या उतरान बरयलेलें आसा, देवाच्या उतरान बरयलेलें आसा, देवाच्या उतरान बरयलेलें आसा. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी सगळीं म्हणटा आमी देवाची भुरगीं, आमी म्हणटा आमी भावार्थी, आमी म्हणटा आमी जेजूचे पाटलावदार, आमच्या जिवितांत ताळण्यो येतल्योच. आनी ताळण्यो कोणाक येतात? मेलेल्यांक येनात. जी फोंडान पडलेलीं आहात तांकां ताळणी येनात. ताळणी कोणाक येतात? तुका आनी म्हाका येतल्योच. आमी देवाच्या उतरान रिगून आसात म्हणून, आमी देवाचें उतर शिकयता म्हणून, आमी व्हडले व्हडले प्रिचर जाले म्हणून तुमकां सांगता, पाप साहेबाक पासून ताळणी येता. कोण म्हणतो पाप साहेबाक ताळणी येता? तुज्या पादवीगाराक ताळणी येता, बीस साहेबाक ताळणी येता, कार्डिनलाक ताळणी येता. ह्या संवसारांत जो लोक जिवो आसा तांकां ताळणी येतात. म्हणजे तुका आनी म्हाका येवचें ना काय? येतल्यो बाप. तुम्ही बुधवाराच्या बुधवारा देवाचें उतर शिकोवंक येतात म्हणून तुमकां ताळणी येवची ना काय? तुका आनी म्हाका ताळणी दोबरात येतल्यो, चड येतल्यो. कित्याक जाणय, जितली आमी देवा कडेन लागीं वता तितलो देंवचार पोत्तून पोत्तून तो ट्राय करता आमकां आनीक ताळणी घालपाक, प्रेशर घालपाक, आमकां पयस व्हरपाक. तो आमकां सगळें बरें बरें दाखयता. आनी जेन्ना बरें बरें दाखयता आमी कितलीं जाणां देवाचें उतर आयकूंक येता. एक पाटी आमकां बोटीर लागलें आमचें काम, एक पाटी आमकां पोर्चुगीज पासपोर्ट लागली, मागीर आमी आमच्या जेजूक आमी विसरता. होय की ना? आता सगळीं तो आयकून ना, आमचो बाप मेल्सन आतां बोटीर आसुनूय हॉटेलान बसून अजूनय ताका देवाचें उतर आयकूंक जाय. सगळो लोक तो म्हणना हांव, पूण कितलो लोक हा जेन्ना ताका कितें जाय तेन्ना देवाचें उतर आयकतलीं, जेजूच्या जिगायांनी म्हाका पेकोणी मेवली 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 करून कितले पाटी तेर्स करतल्यान एक पाटी पेकोणी मेवली, तेज्या उपरांत काम जालें, मेलो. सगळीं जाणात तें. देवाचें उतर विसरत तुमी, पूण काम जालें वयस मेलो तें केन्नाच तुमी विचारचे. होय की ना भाव भयणीनो? देखून हांव कितें म्हणटा तुमकां सगल्यांक एक, की जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, आमचो संबंद जेजूशी घट करता, आमी देवाचें उतर पोत्तून पोत्तून आयकता, कितें घडटा भाव भयणीनो? आमचो संबंद जेजूशी घट जाता. पूण जेन्ना आमचो जेजूशी घट जाता, आमचे जे ताळण्यो येतात, आमच्यो ताळण्यो बिश्ट्यो येनात, खूब व्हडल्यो ताळण्यो येतात. बरें, तुमकां कोय सांगू आतां. जेन्ना एक भुरगो केजीन हा, पयले क्लासीन हा, ताका टेस्ट व्हडलो टेस्ट येता काय? व्हडलो टेस्ट येना. ताका मातशें कितें ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल हे टेस्ट येता, सारकें न्हय? जेन्ना तो आतां 9थान वेता, 10थान वेता, बोर्ड एग्जाम जाता, मागीर 12वीन वेचें पडटा, मागीर तो डिग्री करूंक पावता, तेन्ना ते टेस्ट मातशे आगोट जातात. म्हणजे जितले आमी फुडें वेता तितल्यो आमची परीक्षा इतली टफ जाता. तेच भाशेन जेन्ना आमी फुडें फुडें जायत वेता, ज्यो ताळण्यो येता आमचे आड जे येतात दोनसरा कडसून, तेय मातशें एकदम स्ट्रॉंग जाता. कित्याक जाणां भाव भयणीनो, देंवचारूय सोडिना,
देंवचार तुमकां दिसता की तो ताका लॉस आहा, देंवचाराक लॉस ना, तो कितें ना कितें करतलो. आमी समजना की देवाच्या उतरान रिगून हा म्हणून आमी बुधवारा दीस आयकता, सदां देवाचे उतर आयकता, खूब प्रिचराक आयकता. देंवचार मातसो ताणें मातसो हॉलिडे घेतला म्हणून. तो हॉलिडे केन्नाच घेना. तो हॉलिडे फकत घेता जो लोक देवाचे उतर आयकना, कित्याक तो जाणा तो आपल्या सगळो लोक जो आयकना तो ताच्या ताब्यान हा म्हणून. पूण जो लोक जेजू कडेन लागीं वता तो आतां ताळण्यो सुबेज घालता. आणि जेन्ना भाव भयणीनो आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर सोडून आमी आतां आमची चोत्राय तो ताळणेचेर वेता, जी आमी देवाचे उतर आयकता, मागणे करता, खूब वस्तू करता, आतां त्या ताळणे वरवीं आतां आमी जेजूक सोडटा आनी आमी थोड्या दिसांनी त्या ताळण्यांनी हसता. देखून भाव भयणीनो गरज आमकां आमी सदांच चतूर म्हणजे हुशार रावपाक, एकदम अलर्ट रावपाक, कित्याक ताळण्यो येतल्योच. ऑन कर ग. ताळण्यो येतल्योच. पळय तुमी आतांच आयकलां कितें जाता तें. तुमी आतांच आयकलां आमची बाय जासिंता कितें म्हणलें तें. ती आतां ह्या क्लासीन आयकता, ताळणी आयलीच. आतां कितें जाणा तुमी आयकलां आतां. म्हणजे हांव जे सांगतलो तुमी आयकोंक ना. तिणें सांगलां तें कितें म्हणलें काय, अरे परतून आयकूंक जाय. हांव चिंतता की आमचो पवित्र आत्मा आमकां काय बरें शिकयता. हांव तुमकां सांगता की ताळण्यो येतल्यो म्हणून आमची सिस्टर जासिंता तिणें विसरली की मायक चालू आहा म्हणून तिणें कॉमेंट्स केले. अरे गरम हा कितें म्हणलें तें. आतां सगळीं जाणां तुमी आतां चिंतात तिणें कितें म्हणलें तें. आतां तुमची चोत्राय म्हणजे परतून गेली. बाब मिल्सन तू खरेंच सांग, खोटी सांगिना. तू सांग म्हाका तिणें कितें म्हणलें तें तूं आजुनूय चिंताय, होय की ना? ना चिंतना बाब, म्हाका ते मातशें डिस्टर्बन्स जालें तें हांव जाण रे बाब. सडनली तूं शिकयतना कित तर म्हणलें कित गरम दर आय डोंट नो बाब, म्हाका सारकें आयकोना. पूण जेजू कारगां पळय हांव कितें म्हणटा भाव भयणीनो, जेन्ना आमचो संबंद जेजूशी घट जाता, आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, आतां आमी देवाचें उतर शिकता, आतां खरेंच आमी वाडत वेता आमच्या भावार्थान, तेन्ना कितें घडटा भाव भयणीनो, ज्यो देंवचार आमच्यो ताळणी घालूंक येता, म्हणजे जो प्रेशर घालूंक सोदता तो प्रेशर जो म्हणजे जो लोक देवाच्या उतरान ना, जो आपला इगोत चेक करता तांकां ज्यो ताळण्यो येतात तांकां ल्हान येतात. आमकां जी आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता आमच्यो ताळण्यो मातश्यो हाय लेवल ताळण्यो येतात. आयकतात तुमी? डू यू अंडरस्टँड? बाब या करेक्ट बिकॉज बाब हे एग्जांपल म्हगेल्या जिविताक घडलो हा बाब. 2 years बॅक यू नो बाब, हांव जेवा बोटीर गेलो बाब, म्हगे मातशें अशें करून थिंकींग हें की हांव देवागे उतर शिकता, जस्ट कॉमर्स केलें बाब. विथीन 1 month यू नो बाब म्हगे मामी कॅन्सरा सडनली हें जालें म्हणून सांगलो बाब. सो दॅट टायम वॉज नो व्हेरी पीक बाब, कित्याक तें जाणा बाब तें देवागे वचून चड डीप गेलो म्हणून तें देंवचार तुका हाय हें दीत म्हूण टेम्पटेशन दीत म्हणून तें घडलें बाब म्हगे जिवितान. आय नो दीस बाब, यू आर करेक्ट बाब. जेजू कारगां हांव तुमकां जे म्हज्या भाव मिल्सनान सांगलां तें हांव तुमकां म्हजी गोवायकी दिता. कितें जालें 2009 पयले पार्ट हांव देवाचे उतरान सुजमनीन आयकलो. 2008 हांव बारेन आसतलो तेन्ना. हांव ब्रदर जॉन्सनाची सीडी म्हाका मेवली, सोअर एंड द सीड, आनी ती हांव 3 सुमार 1 म्हयनो आयकत रावलो. आयकोना फुडें बरें दिसलें, सुजमणी आयली. इतलीं वर्सां युकरिस्टीक मिनिस्टर आसलो, लेक्टर आसलो, हे पॅरिश कावन्सिल सगळें, पूण केन्ना देवाच्या उतराची सुजमणी अशी नासली म्हाका. जेन्ना सुजमणी मेवली आतां म्हाका बरें दिसलें की आतां म्हजें मागणें करूंक जाता. आतां हात हा म्हजे कडेन, भावार्थी हात दोत्तले आनी हांव हॉस्पिटलान वचोंक कॉमेस केलें आनी लोकांचेर मागणें करून कॉमेस केलें. खूब बऱ्यो वस्तू जाताल्यो म्हजे बरोबर, म्हज्या हाता बरोबर. पूण कितें घडलें भाव भयणीनो, 2-3 वर्सांनी 2008, 2009, 2013 म्हज्या फॅमिलीन व्हडलो एक प्रेशर येयलो. 2013 म्हजी माय जुनाच्या म्हयन्यान भायर पडली. 3 म्हयन्या उपरांत म्हज्या मिसेसाचो पाय ताणें तो भायर पडलो.
ताणे सुसायड केली कित्याक तो डिप्रेशन आसलें आनी 3 सुमार जाल्या उपरांत म्हजो दुसरो बापूल भाव हा ताज्या डॅडीचो एक्सिडेंट जालो रस्त्यार आनी तो भायर पडलो म्हणजे 2013 आमच्या फॅमिलीन 3 मरण जाली म्हजी मायची म्हज्या फादर इन लॉची म्हज्या भावाच्या फादर इन लॉची 3 2013 आनी आमकां खूब दूख भोगली कित्याक माय भायर पडली फादर इन लॉ भायर पडलो मागीर भावाचो ब्रदर इन लॉ पडलो आनी हे 2013 घडलें 2008 2009 हांव देवाच्या उतरान भितर सरलो म्हणटच म्हाका आतां हांव कितें म्हणटा आतां इतलें कित्याक घडटा आमच्या जिवितांत तर भाव भयणीर कितें घडलें दूख भोगली वय कित्याक कोणा भायर पडलो प्रेशर येयलो आनी आतां 2014 जेन्ना हांव बारेन गव्हर्मेंटान काम करतालो हांव एक्चुअली मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्टान टेक्निकल डिपार्टमेंटान काम करतालो त्या लोकांनी मुजेर एक फॉल्स एक्युजेशन घालें की हांव मिलियन्स ऑफ दिनार चोरून वता म्हणून अरे बाबा चोरून वता जाल्यार हांव चोरून भितरूच रावतलो काय इतलें गिन्यान ना तांकां पूण ते सजमले की हांव चोरता म्हणून आनी थंयसर बसून रावला म्हणून चोर थंयसर बसता चोराक म्हणटात हाका चोंद्राचो हे दुबाव आहा होय की ना होय आनी वो चोर थंयसरूच आहा आनी अजूनय चोर आहा म्हणून ताणें इन्क्वायरी केली कॉमेन्स एक तर 1 वर्स जावंक नासलें एक कॉमेन्स जालें आनी म्हज्या मनान इतलो दबाव पडलो आनी हांव पळयलो की देंवचार इतलो ताळणी घालूंक इतलो प्रेशर घालूंक पावलो म्हज्या जिवितांत की हांव आतां डिप्रेशनान गेलो पळय भाव भयणीनो हांव देवाच्या उतरान आसलो पूण देवाचें उतर आतां म्हजेर इतलो प्रेशर आयलो इतलो म्हणजे देवाचें उतर तुका आतां सजमणी आहा तूं आतां वाडत वेताय उतरान तुज्या भावार्थान वाडोन वेताय पूण ते वाटेन देंवचारान इतलो प्रेशर घातलो की हांव आतां डिप्रेशनान गेलो डिप्रेशनान कितलीं वर्सां 3.5 वर्सां डिप्रेशनान उरलो 3.5 वर्सां म्हणजे 2014 कितें सप्टेंबर ऑक्टोबरान हे कॉमेन्स जालें आनी म्हजें डिप्रेशन अप टू 2017 आमी बारेन सोडून 2018 जाल्या उपरांत बिटवीन अराउंड मिडल ऑफ 2018 ते डिप्रेशन म्हजें पयस जालें तेन्ना उपरांत हांव कॉमेन्स केलें म्हजें देवाचें उतर कुरगूड करपाक पूण ही 3.5 वर्सां भाव भयणीनो देवान म्हाका सारको म्हाका त्या त्रासांतलो भायर काडलो कित्याक त्या देवाच्या उतरान म्हाका इतली म्हाका जें पयलें हांव जाणो आसलो आतां हांवें फकत म्हजो भावार्थ जेजूच्या उतराचेर दवरलो आनी त्या देवाच्या उतरान म्हाका जें मायंड प्रॉब्लम आहा ते वखदा वरवीं केन्नाच जावचें ना रिमेंबर कोणाक सायकेट्रीक प्रॉब्लम आहा डिप्रेशन आहा मायंडचो प्रॉब्लम आहा मेंटल प्रॉब्लम आहा ताका मेडिसीन दिवपाक कसलोच फायदो ना कित्याक ते फकत ताका न्हिदपाचें काम दितले न्हिदपाचें मेडिसीन दितले ताका फकत जाय देवाच्या उतराची गरज तर भाव भयणीनो ते उतर हांवें पोटून नियाल करून फकत हांवें तुमकां सांगलां म्हजो एकूच स्क्रिप्चर आहलो आनी किजो स्क्रिप्चर आहलो जुवाचो 17 विस्वोर वोड 26 Jesus is having same love for me. हाँ बाबा मिल्सन कितें तू जाणो तो खंयचो स्क्रिप्चर तो Jesus is having the same love for me that you're having for your son Jesus Christ. Jesus Christ, exactly. Thank you, Abba Father, for filling me with the love of Jesus. आर्गान तुका बापा तुवें म्हाका जेजूच्या मोगान बोल्लाय आर्गान तुका बापा तुवें म्हाका जेजूच्या मोगान बोल्लाय इतलेंच मागणें हांवें 3.5 वर्सां केलें आनी कसलेंच मागणें करूंक ना फकत हांव जाणलो की देव म्हजो मोग करतालो म्हणून तो शी मेन नासलो मोग करतालो अनकंडिशनल लव करतालो म्हाका आनी कसलेंच मागणें करूंक जाय नासलें हांवें फकत वो एकूच स्क्रिप्चर कितले पाटी म्हणला वजारांनी पाटी म्हणला पूण तें उतर म्हज्या काळजान तें मास जालें आनी त्या देवाच्या मोगा वर हांव तो सुटका मेळवली म्हणटच हांव कित्याक हें सांगतालो तुमकां की जेन्ना आमी देवाच्या उतरान चड वाडत वेता आतां आमचेर देंवचारूय प्रेशर घालतलो प्रेशर इतलो घालतलो की आमी जेन्ना देवाच्या उतरान रिगून रावना जाल्यार आमी चोत्राय धरिनासतना रावत जाल्यार ताणें तो आमकां निसवणपण करतलो आमकां तो काबार करून उडयतलो पूण भाव भयणो जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमी चोत्राय दवरता तेन्ना तो आमकां ते सगळ्या त्रासांतलो निवारतलो आमकां खरेंच तो आमकां त्रासांतलो भायर काडटलो दॅट इज फॉर शुअर
तर म्हज्या जिवितान हें घडलें पूण हांव आयज ते सांगूंक सोदिना तुमकां हांव कितें सांगूंक सोदतालो जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता वय आमकां परीक्षा येतली देव आमकां परीक्षा दितलो कित्याक ताका जाय आमकां प्रमोशन मेळ्ळें आमकां जाय तो केजींतल्यान फर्स्ट वचपाक फर्स्ट सेकंड वचपाक अप टू 10th स्टँडर्ड ग्रॅज्युएशन करपाक आमच्या भावार्था जिवितान पूण तेच बरोबर एक सैतानूय हा जो आमकां ताळणी करूंक येतलो आनी ज्यो ताळण्यो तो दितलो तो लेवल ताळणीच्यो इतलो हाय आसता तो इतलो दबाव घालतलो आमचेर की आमी देवाच्या उतरान रिगून रावना जाल्यार आमचो समोर जेजूशी गोट रावना जाल्यार तो आमकां काबार करून उडयतलो आनी बाबडे तुमी पळयलां या कोविडाच्या वेळार कोविडान फकत ल्हान ल्हान मनशांक सोडूंक ना कार्डिनलांक मारून उडयल्या पीस साहेबांक उडयल्या पाद्रींक उडयल्या व्हडल्या व्हडल्या मोठवाशांक उडयल्या कित्याक फक्त पोझिशन असलें तें कांय फायदो ना पोझिशन आमकां फकत आमच्या मनशांक दाखोवपाक पूण खरें म्हणल्यार आमचो संबंद आमची सजमणी उतराची इतली गोट आसूंक जाय की आमी सोल्दाता भाशेन झगडलीं जाल्यार तेन्नाच आमकां जैत मेळटलें पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां जैत मेळटलें ना तर बाबडीनो जेन्ना त्यो ताळण्यो येतलो देवाचार आमकां खळाक उडोवन घालतलो समजतात तुमी बाबडीनो म्हाका दिसता आनी म्हाका वरभर लागतलें देखून हांव फुडल्या बुधवारा दिसा तुमकां शिकोवन दिता अजुनूय खूब आसा शिकोवपाक आनी मागीर जुवांचो पयलो विस्वो थंयसर आमकां अजून शिकोवन मेळटा म्हणटच आमी जेन्ना दुसरे पाटी येतले आमी पळयतले की ह्या ताळण्यो वरवीं आमकां कितें पडोन येता कित्याक ह्यो जावन आसा 3 ताळण्यो कित्याक ना 5 ताळण्यो न्हय कित्याक 2 ताळण्यो न्हय कित्याक 3च ताळण्यो त्यो आनी 3च ताळण्यो आमच्या जिवितांत कसल्या कामान देवाचार आमकां ह्या 3 ताळण्यांनीच आमकां तो आमकां कितें म्हणटात ते भाशेन तो आमकां त्रासान उडयता ह्यो 3 ताळण्यो जेजूक येयल्यो ताणें आमकां शिकयलां खंय आमी ताळण्यो पयस करूंक जाता तें आनी आमी दुसरे फावटी येतकच आमी तें अजुनूय एकदम डिटेल शिकोया आनी आमी पळोवया खंय आमच्यान ह्यो ताळण्यो येतकच खंय आमच्यान जैत म्हणूंक जाता आमकां आनी आमच्यान ही परीक्षा येतकच आमच्यान पास जावन देवाचाराचे नाश करूंक जाता पवित्र आत्म्या उदेशी आमेन Praise God. Amen. Praise Amen. God. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jacinta? Bob, just yes. 1 minute. Maria, just 1 Okay, minute. okay, Bob, okay. yeah. Just a finishing, Bob. एक माश एक हें आसलें, Bob. तिणें म्हाका कोण कितें जालें न्हू, Bob. एक माश कोण कितें सांगलें तो आतां तुका इतलें विचारपाक सोदता, Bob. Some people न्हू ते कितें जाता, Bob. ना आतां आमी हे भाशेन शिकयताय न्हू, Bob. अशें करून शिकयना एकल्याक कितें जालें, Bob. ते कॅथलिक्स ओन्ली, Bob. पूण तेगे भयणीन सांगलो म्हाका, Bob. हांव नांव घेयना कोणाय तें. So what they are telling, ते देवागे उतर हे भाशेन आयकताय म्हूण ते मिसा वचपाक बंद केलां, बाब. You know, they are not going to church. They are just listening. हे इतलें हे उतर आयकोत तेंच कर म्हणटाय आनी तो ते गो मिसा वयता पूण त्या तेंगे घरा एकला लागोन बाब डिविजन पळो हा. सो वॉट आनी हांवें सांगलें सी वी आर ऑल्सो लिसनिंग टू वर्ड पूण मिसा विसा आमी ते सगळे फॉलो कोताय. सो हेजेले कितें आहा बाब सांगपाचें? बरें हांव तुका विचारता. ओके बाबा विल्सन तुका हांव विचारता. समजा तुका आतां तूं एक रेस्टॉरंट गेलोय आनी थंयसर बरें जेवण केलें तुवें. ओके तुका बरें आवडलें तें जेवण शीतकोडी नुस्तें सगळें बरें आवडलें. सदां तूं त्या रेस्टॉरंट वेताय. एक दीस ते रेस्टॉरंट बंद जाता आनी तूं एका दुसऱ्या रेस्टॉरंटा कडेन वेताय. फकत कित्याक तें ताचें कितें मेंटेनन्स चलता म्हणून तूं दुसऱ्या रेस्टॉरंट कडेन वेताय आनी त्या रेस्टॉरंट कडेन तुका तें जेवण बरें लागना. तुका जेवण बरें तें कोडी जावन आसा उदकाचे भाशेन ते शीत जावन आसा पेजी भाशेन तें नुस्तें बरें भाजूंक ना. आतां जेन्ना तें तुजें पयलें रेस्टॉरंट काबार उक्तें जातकच तूं आतां परतून त्या रेस्टॉरंट कडेन वेतलोय दुसऱ्या रेस्टॉरंट कडेन वेतलोय तूं? हांव विचारता तुका तूं वेतलोय? तूं वेतलोय? तूं पयल्या रेस्टॉरंट कडेन वेतलोय जे तुका थंयसर बरें जेवण मेळटा तें खंयसर वेतलोय तूं? पयलें जेवण मेळटा थिंग बरें. सारकें न्हय? ओके. तेच भाशेन जेन्ना तुका देवाच्या उतराची रूच आयली त्या उतराची सजमणी मेवली तूं आतां तें उतर पाळटाय तें उतर तूं दिसपाच्या जिवितांत पाळटाय तुका त्या उतराची सजमणी मेवली. जेजू कितें म्हणटा? जेजू कितें म्हणटा?
तुझ्या फामिलीन कितें घडटलें? दोगा डिव्हिजन जाणां तिगाचेर आड येतली, तिगा जाणां दोगाचेर आड येतली. म्हणजे कितें? आतां तांचे चिंतप खिचे आसता? तांचे चिंतप देवाचे. कोणाचेर आसता? देवाच्या उतराचेर आहा, वय की ना? Yes, स्वताचेर correct, आहा, Bab. वय की ना? Yes, Bab. जेन्ना ताचें चिंतप स्वताचेर हा, देवाच्या उतराचेर हा, आतां जो कोण देवाच्या उतराचेर चलना, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, ती हांचेर आड येतली आनी हांचेर चिंतप तांचेर तांच्या चिंता प्रमाणे वचना. म्हणटच तुका आतां कोणाक खोशी करूंक जाय? देवाक खोशी करूंक जाय ओ मनशांक खोशी करूंक जाय? देवा बाप. म्हणटच तुजो जबाब हांव डायरेक्टली दिना, हांवें तुका जबाब दिला, तूं ताचे चिंत बरे भाशेन. कित्याक आमी म्हणीत जाल्यार अरे बाबा ती हिंगा जाल्या, ती हांवें मिसाक वचना, ती हांवें करना. आमकां जाय फकत बाबा एकूच, आमकां जाय उतराची सोजमणी. आमचो संबंद जेजूशी गोड जावंक जाय आनी जेन्ना आमचो संबंद जेजूशी गोड जाता, पवित्र आत्मा आमच्या आतां पळय तूं आतां बोटीर वेताय, बा म्हज्या तूं बोटीर वेताय, तुज्या बोटीर कॅप्टन हा? हय आहा बाप. कॅप्टन बोटीचो ना कॅप्टन आहा बाप. कॅप्टन हा न्ही? या समजा तुका कॅप्टन केलो, तूं केन्नाच कॅप्टन न्हय. तुका म्हणटा कॅप्टन म्हणटा बरें हांव आतां मातसो जॅम काडटा, मिल्सन तूं कॅप्टन जा. तूं कॅप्टन जातलोय तूं? ना बाप. जावचो नाय. कित्याक तुका आतां तुका कॅपॅसिटी ना कॅप्टन जावपाक, वय की ना? करेक्ट बाप. तेच भाशेन जेन्ना पवित्र आत्मो आमच्या जिविताचो कॅप्टन जाता, तुज्यान मागीर दुसऱ्यांक आनीक कोणाक तुज्या जिवितान कॅप्टन करूंक जाता? ना बाप. या सो यू प्लीज रिमेंबर दिस आन्सर. आनी आमी कोणाच्यो खबरो करिनासतना, तांकां जजमेंट करिनासतना आमी तांकां सोडया. आमचें काम फकत पवित्र आत्म्या उदेशी, पवित्र आत्म्याच्या कॅप्टनशीप चलोंक जाय. आनी जो लोक पवित्र आत्म्याच्या कॅप्टनशिपा प्रमाणे चलता, देव तांचेर सदांच आपलें बेसांव ओतयता, तांकां जैती म्हूण जिवीत जिवंक दिता. आमकां कोणाक कोण कितें करता, कोण कितें करिना, आमकां तांचें कांय पडोंक ना. आमी फकत एक बरी घोवायकी दिवंक जाय की आमच्या जिवितान होय घडलां, आमकां कोणाक शिकोवन दिवंक जाय, कोण त्रास आना जाल्यार तांकां पावोवंक जाय. पूण तें डिसिजन जें करूंक जाय तें एकल्याक दिवंक जाय. नातर भाव भयणीनो कितें घडटा जाणय, आमी म्हणटले तो कित्याक मिसाक वचना, तो कित्याक तेर्साक वचना, तो कित्याक हें मागणें करना, तो आतां बिलिवर जाला, तो आतां प्रोटेस्टंट जाला, तो हें जाला तें जाला. आमकां तो कसलोच धिरेत ना, आमकां कसलोच रायट ना कोणाचेर डिस्कशन करपाक. कित्याक आमी तोहे असले एका टायमार आसले की कितलो लोक आमच्या जिवितान आतां देवाचें उतर सांगपाक आमी तांकां सांगलें अरे बाबा तूं म्हाका सांगिनाका, हांव मिसाक वेतां, हांव सोद्दां correct, वेतां, हांव तेर्स कोत्तां, हांव मागणें कोत्तां, नोवेना कोत्तां, 12 सुंकरां 13 ब्रेस्तार कोत्तां, सगळें कोत्तां. तूं म्हाका तुजी खबरो सांगिनाका. हांवेंच सांगल्या, खूब लोकांक सांगल्या. पूण आयज या जेन्ना करेक्ट बाप. देवाचें उतर आयकता, म्हाका उतराची सोजमणी मेवला. हांव कोणाचेर म्हणटा ते भाशेन जजमेंट घालपाक तयार ना, कित्याक हांव जाणो की देवान म्हजेर खूब पासियन्स दवरलें म्हणून, खूब पासियन्स खूब वर्सां दवरलीं या म्हणून. या देखून करेक्ट ह्या बाप. वेळार आमी कोणाच्योच खबरो करपाचेर आमकां बरें दिसता. इट्स नॉट रायट. ना ना बाबा. या हय, आमी ना फकत बाबा तांकां कोणाकूय उतराची सोजमणी दिवया. हय. आमी तांकां आय जस्ट बरें तुका सोदतें. पॉयंट घायला बाब. या हांवें तुका एक पॉयंट कित्याक घायलो बाबा, म्हाका कोण क्वेश्चन सांगलो रे अशें म्हण. हांवें म्हळ्यार तें कोण फॉलो करता इज अपॉन ते. पूण हांवें म्हळ्यार आमी देवाच्या उतरां सोजमण घेयल्या आनी हांव म्हळ्यार आमी मिसाकूय वयताय. पूण ते म्हण टेस्ट कोन्न तेंगे प्रॉब्लेम तेणी सॉल्व करूंक जाय म्हणटा. सो दीस वॉज माय पॉयंट बाब. जस्ट आय वॉज आस्किंग यू. आनी बाब रियली बाब आज म्हाका देवाची उतरां सोजमण मेळ्ळ्या बाब. हांवें म्हगेलें प्रेयर लायफ जायत चेंज केला बाब. वॉट एवर आय वॉज डुईंग हांवें तें सगळें सोडून दिलां बाब. वॉट इज नेसेसरी ओन्ली दॅट ओन्ली आय एम डुईंग बाब. आनी हांवूय बीन बाबा तेश कोन्न चड हें करूं वचना बाब. पळय करेक्ट बाब. पयलें म्हजें नांव जाणा आहलें, पयलें देवाची उतर सोजमणी मेवच्या पयलीं म्हजें नांव आहलें जिमी. तुमी जाणो म्हजें नांव जिमी आहलें म्हणून? तुमी ना नो? कित्याक म्हजें नांव कित्याक जिमी आहलें म्हणून जाणाय? Because No. my prayer was give me, my name is Jimmy. Praise God. Thank you, Jesus. Jesus. Praise God. All right, Baba, Jacinta.
या I'll start. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. वाकाणणी आणि आर्गां तुका बापा जेजू ख्रिस्त आणि पवित्र आत्म्या. भोव मोगाळा सर्गीच्या बापा जेजू ख्रिस्ता आणि पवित्र आत्म्या, आयज हांव तुका दिनवास दिता आणि वाकाणता तुझ्या भोव पवित्र मोगा पासत जो तुवें आमकां दाखयला त्या कुर्सा वयर मरण पावन आमच्या पातकां पासत आणि तुवें आमकां खरी वाट दाखयल्या पासत. तूं जावन आसा आमची वाट सोत आणि जिवीत. तूं आमकां दर क्षणाक सांबाळता बापा आणि आमचेर खूब मोग करता. आयज तुवें आमकां सगळ्यांक एकठांय केल्यान तुझे उतर आयकपाक ह्या जुमा वरवीं ब्रदर विन्सेंटान आमकां बरे भाशेन तुझ्या उतराची समजणी दिल्या. देखून आमचेर सगळ्यांचेर बेसांव घाल सायबा, तुझ्या उतरा प्रमाणे चलोच्याक. हे मागणे हांव करता त्या जेजू वरच्या नावी आमेन. Amen. Amen, amen, amen. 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 Jesus